Sabah, Tuhan Sabah, Tuhan Sabah, Tuhan Jiboy, Jesuan Sabah, Ali Ali, Jesu Sangi, Ali Sangi, Deva Utorai Kontatena, Ali Jesu Sangi. Deva utorai kontatena, Amin Jesus ogie. Tuhan Sabah, Tuhan Sabah, Tuhan Sabah, Tuhan Jiboy, Jesuan Sabah, Amin, Jesus ogie, Amin ogie. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचेही नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक फोट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. आपले पोंड सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक परगोटोवंक वचुया. आयचो विशय बरें विस्तारप्याक तरेतरेच्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. हो वावर सोंपो न्हय. असल्या आव्हानांक दितायेन फुडो करता, बरें विस्तारीत रावता तो जेजूचो नीज गोवाय जाता. आयज सांता मोनिकाच्या कॉन्व्हेंटान आसलोल्या अजपांच्या पवित्र कुर्साचो उगडास करून आमी परब समोर ओंपता. आपले पोंड सोडून बरें विस्तारूंक कुर्सार मेल्लो जेजू आमकां स्तुती आनी देख. ताचो आदार मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतांत असलो वावर करतेली खाती आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे काळजीदार परगोटणार जावंक ह्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बरें करूंक आमकां उमकोच वेळ जाय अशें ना. बरें आमी केन्नाय करूं येता, पूण तें बरें करता तातूंत आमचें आपलेपण आसा जायत हाचेर नियाळ करूंक गरज. जेजून कुर्सा वयर वरवीं आमकां जैत मेळून घेतले आनी आपलेपण सोडून बरें करूंक वावुरलो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरूय हेच भाशेन असलीच देख आमकां दिवन गेलो. आमी तांची देख घेवन बरें तें करूंक, आपलेपण सोडूंक आनी त्याच क्रिस्ताक परगटूंक आमकां हे मिसांत कृपा दरेकल्याक मागून घेवया. आनी कांय पावटी आमी चुकल्या देखून देवा मुखार एकामेका उजीर गुन्यांवकारी म्हूण वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाच्या चिंतून तोंडाक सारून वायट आदारून बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो भाग्यान सुदांचो वाड मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदिदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवाची तुस्त करून आमी मोहिमा देवाक म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताचे इष्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुरविचाराया सोडविदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिली तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हीणपण भोगची म्हूण ओगोडीत जडवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन त्याहून तो कालतो जालो. मोरोपर्यान आनी कुर्सार मोरोपर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत सर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रचणेन परगोडचे. देवाची उतोरये. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब आमी व्हडल्यान दिवया. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक येता ताका कान दी. ओपारीनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो ताका मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजांतावन ताचेशी परतताली. तेन्ना देव आपलें खडपण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरते मात तें ताचें उलोवप. तांच्या ओंठांची उतरां फट केली. ताका दिल्लें उतर काळजांत ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोण वाडयन तांचें पातोक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. उदगाराक सगलीं उबी रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नमान, वंदन, महिमा
स्तुती दिनवास तुका तुझ्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन केली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवावा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमांक म्हणलें, स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइसेसान ओरोण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास तेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास तेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वागानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आपलेपण सोडून बरे आदारून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. कांय वर्सां फाटीं जेन्ना हांव तरणाट्यांच्या केंद्रांत युथ डायरेक्टर कसो वावर करतालो तेन्ना एक दीस रातच्या वेळार सुमार 12 वरांचेर एका तरणाट्या चेडवाचो म्हाका फोन आयलो आनी म्हणूंक लागले, फादर, this is my last night. I'm going to commit suicide. ही म्हजी निमणी रात आयज हांव म्हाकाच सोंपयता. बाबडीनो, ह्या चेडवाक हांव वळखतालो आनी हाचे आदीं ताणें दोनदां तरी असोच सुसायड करूंक एटेम्प्ट केल्लो. एकदां पिल्लां घेवन आनी दुसरे फावटी बांयंत उडी मारूंक आनी हे फावटी तशेंच पिल्लां ताणें हाडून दवरलेलीं आनी तें घेवंक तयार आसलें. हांवें विचारलें, कित्याक लागून तूं करूंक सोदताय? आनी तेन्ना म्हणूंक लागलें, फादर, म्हजो डॅडी आसा तो कसल्याच फायद्याचो न्हय. तो पियेता, म्हाका कितलेंच उलयता आनी म्हज्या इश्टां बरोबर म्हाका ताची लॉज दिसता. आनी हे भाशेन जायते ताका सांगूंक प्रयत्न केले पूण कशेंच समजनासलें. जायतो वगत आयकलें. उपरांत ताका एकूच सांगलें हांवें, तूं सुसायड करूंक सोदताय, कर, पूण आयज न्हय, फाल्यां सकाळीं. पूण म्हजें एकूच आयकून घे. आनी तेन्ना ताचे लागीं हांवें प्रश्न केलो, तूं ल्हान आसलें तेन्ना तुका इस्कॉलाक कोण घेवन वेतालो? आनी ते म्हणूंक लागले, म्हजो डॅडी म्हज्या हाताक धरून व्हरतालो. तूं दुयेंत आसलें तेन्ना तुका दोतोरागेर कोण व्हरतालो? म्हजो डॅडी. तुका जेवण जाय आसलें तेन्ना हे पयशे जोडून कोण हाडटालो? म्हजो डॅडी. तुजो रोप उमयताली तेन्ना आवय तुजी उदक काडून कोण दितालो? म्हजो डॅडी.
आनी तूं मागो नासतना तुका वस्तू हाडून दितालो तो कोण? म्हजो डॅडी. तेन्ना हांवें ताका सांगलें, आतांच तुजो डॅडी तुका उपकारना, तेन्ना उपकारतालो. आतांच तुजी ताका पडलेलें ना, आदी सोरो पियेन आसलो तेन्ना पडलेलें आसलें. तो सोरो पिवंक लागलो कोणाक लागून? आनी ते म्हणूंक लागले, म्हाकाच लागून. कित्याक ह्याच चेडवाची वागणूक वायट जालोली, वायट इश्टिणी बरोबर ते भोंवताले. आनी हे भाशेन ताच्या जिविताक पडोवन जायते सांगून समजना जातूच टेन्शनान एके भाशेन होच बापूय ताचो पिवंक लागलेलो. आवय दीस आनी रात तांच्या दोगांय पासत मागताली. बाबडीनो, तेन्ना हें रडूंक लागलें. हांवें म्हटलें, फोन बंद करता, फाल्यां तुका हांव मेळटा. 9 वरांचेर बाबडीनो दुसऱ्या दिसा फोन मारलो आनी विचारलें, तूं जिवी आसा काय मेला? रडूंक लागलें. प्रितीचे बाबडीनो, ही खबर हांव सांगता, ही 3 मनशां हांगासर मेळटा. हें चेडूं, बापूय आनी तांची आवय. आपलेपण सोडून जियोक आयज सेवा धर्म आमकां आपयता जाल्यार ह्या चेडवान फकत आपल्याचेंच चिंतलें, आपलेपणानूच भरलें. दुसरी म्हाका कितें म्हणटा, म्हज्या डॅडीची म्हाका लॉस दिसता. आपलेपणाचें फकत आपणाचेंच चिंतलें. आपूण तर मेलें, आपल्या आवय बापायक कितें भोगतलें हें चिंतूंक ना, आपलेपणान भरलें. दुसरो भाग ह्याच विश्वाचो बरें आदारूंक बापायन जायते बरें आदारलोले. पियोच्या आदी जायते बरें आदारलोले. हे सगळें ताचे विसर पडलो. सो बापूय बरें आदारपी आसलो. आनी तिसरे सती बाबडीनो, क्रिस्ताक परगटूंक ही आवय तांच्या पासत मागताली. आनी दोगांय मनशां बरीं जातूच जायते कडेन वचून आपणाचीच गवायकी दिताली. मागण्या वरवीं ही दोगांय मनशां बरीं जालीं. प्रितीच्या बाबडीनो, आयचें पयलें वाचप भाग्यन पावलुची चीट आमकां उगडास करता. जेजू ताणें आपलेपण सोडलें, बरें करून तो वावुरलो. देवाच्या स्वयंबाचो तो आसलो, पूण देवाची गोत आशेवन ताणें सांबाळूंक ना. देवाचे पदवेचो तो आसलो, पदवी ताका आसली, पूण ताची पदवी ताचे तकलेक मारूंक ना. देवाचो पूत तो आसलो, ल्हान विकतो जालो, खालती जालो, बोडाय दाखयली ना, व्हडपण दाखयलें ना. म्हणटच होच जेजू आमकां देख दिता. दुसऱ्या उतरान बाबडीनो, कुर्सा वरवीं जैत व्हरून ताणें आपलेपण सोडून बरें आदारून हो बापाचो मोग दुसऱ्यांक परगटायलो, बापाचें राज दुसऱ्यांक परगटलें. बाबडीनो, आयचो शुभ वर्तमानकार आमकां उगडास करता. जे भाशेन मोइजेसान ओरण्यांत सोरोप उबारलो आनी जी मनशां हाचेर नदर मारताली ती वाचताली, हेच भाशेन तो सोर करता जेजूक कुर्सार उबारलेलो. आनी जेजूनूच ही सोडवण दर एकल्याची आमची आसा म्हणून तो उगडास करता. तोच शुभ वर्तमानकार फुडें आमकां सांगता, बापान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक पाठोवन दिलो. कित्याक? दर एकल्याची आमची बाबार्थ्यांची सोडवण जावं, संवसाराचें थारण करूंक आनी सासणीक जिवीत दर एकल्याक आमकां मेळूंक ह्याच बापान आमकां आपलो पूत धाडून दिलो. बाबडीनो, आयचो विशय परत 3 वाटेन आमी वांटलो जाल्यार आपल्यापणान बोल्लोलो मनीस कोण? आपल्यापणान बोल्लोलो मनीस जाका दुसऱ्यांक दिवंक वेळ ना, ताका वेळ ना समाजाक, ताका वेळ ना इगर्ज मातेक, ताका वेळ ना फामिलीक. उतरांनी घडये चुरचुळे करता, पूण करण्यांनी सेवा करूंक चुकता. कांय पावटी भावना ताची आशेची जाता आनी जें कितें आपणाक मेळटा तातूंत तो दादोशी जावचे परस परत परत सुबेज आनी मेळचें म्हूण तो येवजिता, पूण ताच्या हातांतलें कांयच सुटना. हो आपल्यापणान भरलेलो मनीस. बरें आदारपी मनीस कोण? जो ओळखून घेता
देवान म्हाका दोळे दिल्या दुसऱ्याचें बरेपण पळोवंक, दुसऱ्याच्यो गरजो पळोवंक. देवान म्हाका कान दिल्या दुसऱ्याच्यो किवच्यो आयकूंक. देवान म्हाका हात दिल्या दुसऱ्याचो भार ल्हव करूंक. देवान म्हाका गोठाय दिल्या म्हज्या आवय बापायक वसोक्त आसलेल्यांक गोठाय दिवंक. जी कोण एकसुरी आसा तांकां वेळ दिवंक. जी कोण निराशी जाल्या तांच्या जिवितांत अर्थ हाडूंक. जी कोण पिडा सोंसता तांकां मोगाचो इलाज दिवंक. हे बरे आदारपी मनीस चित्ता. आनी बाबडीनो तिसरो भाग क्रिस्ताक परगटून. क्रिस्ताक परगटून दर एकल्याक आमकां क्रिस्ती मनशांक तोच जेजू आपयता. क्रिस्टियन म्हणटा आमी तेन्ना यन म्हणल्यार फॉलोवर. क्रिस्टियन फॉलोवर ऑफ क्रायस्ट. जेजूचो फॉलोवर, जेजूचो पाटलावदार. म्हणटो जेजून केलें तें आमी करूंक. आयची ह्या वर्साची बिस्पाची गवळीक चीट बाबडीनो बऱ्या सामारेकाराच्या ओपारीचेर आटाकून आमकां थोडी भोव उतरां तुवें बिस्पायब आमकां सांगता. गवळीक चीट आमकां उस्कायता मनशाची प्रतीक्षता राखूंक म्हणल्यार टू अपहोल्ड ह्युमन डिग्निटी. दयाळांतल्यान साक्षी दिवंक. टू बी विटनस थ्रू कंपॅशन. घायल जाल्ल्यांक पेखोवणी दिवंक. टू हील द वंडेड. उदारपणान दिवंक. टू बी जेनरस इन आर्म्स गिवींग. दुसऱ्याचें खाशेलेपण ओळखूंक. टू एक्सेप्ट आयडेंटिटी ऑफ अदर्स. पयल्या सवे जबाबदारी घेवंक. टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ आवर नेबर. देवाच्या बोडाचेर पातयेवंक. टू ट्रस्ट इन गॉड मोर दॅन आवर ओन स्ट्रेंथ. आनी बरे आदारूंक रिस्क घेवंक. टू टेक रिस्क ऑफ डुईंग गूड. ही भावना आमकां गवळीक चिटीन मेळटा. क्रिस्तान क्रुसार आपणाकूच मोडलो आनी मनीसपणाच्या बरेपणाक त्याग केलो. बरें करूंक रिस्क घेवया. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरानूय संवसारी सपनां पयसायलीं. आपलो गांव देश सोडून तो आमच्या भारतांत आयलो आनी होच क्रिस्ताचो मोग परगटूंक ताणें जायते त्रास ताणें घेतले. म्हणटच आमचोच कम्फर्ट झोन एके भाशेन सोडुया आनी आपलेपण सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक साक्षी दिवंक ताकाच परगटूंक वावरुया. अशें जावं. जेजू म्हणटा वच आनी तुवें तशेंच कर. सगळीं उबी रावया. देव आमचो मोगाळ बाप ताका आमचो हुस्को. ह्या वेळार कांय आमची मागणी ह्याच आमच्या देवा मुखार खालतीकायेन दवरुया. पोरजेन विचून काडलोले आमचे सरकारी अधिकारी आपलेपण सोडून बरे समार्यकर ते जावंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या फिरगोजांनी पवित्र सोबेची समाजीक शिकवण आमी शिकून आनी आपणावन समाजाक जेजूचे काळजीदार गोवाय आमी जावंक बापा लागीं बोळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमचे आपलेपण सोडून मनशांक अभिमानान लेखूंक समेस्ताचे बरेपण पळोवन दोळ्याय दाखोवंक जेजूच्या खुर्साची स्मृती घेवन बरे समार्यकार आमी जावंक बापा लागीं मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. क्रिस्ताक परगटपाच्या वावरांत मिसळ आसलेल्यांनी असल्या वावराक काळजीदारपणी फुडो करूंक बाबाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. भोसुरीचे बापा, काय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमची दर एकल्याची क्रिस्ती जबाबदारी वळखून तुज्या पुताक आमी परगटूंक वावरूंक भाग्यवान फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी वावरूंक आमकां तूं करपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Bapa bani, Bapa bidun, panganaka rubenaka. आपल्या कसा सोवेवू, Jesu तुझे कारिस्माता. आजच्या दिसा आपले जिणे देवा कशी कुरीस बेगून. Mogan mengon shiri soru, Jesu tuja karismata. Jesu mata, kushenita, sobres moche, Baba pronto. Jesu mata, kushenita, sogles noche, Baba mundo. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पुरगा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी बरी सगळेच्या देवा सगळेस्पर मानून घेवन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुडाक पातकाचें भोगसणें जोडून घेतलें. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांतान उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर कडेन सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांत तावन मरण उपजल्लें, रुखांत तावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन
आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण तातूंच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartați urgut porcătoia. Tucea cu său, ani până ce vom hora vorbi, tu venam ca să rămâi somea. Să sărăcea, să vorbeara, amci să बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्म दुथा आनी सर्व काळी दुखां मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगाता तुजी मोहीम म्हाका मुखामुखां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच Jesu वरवीं, त्याच Jesu सांगाता, त्याच Jesu ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वमेलार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. आपले पण सोडून बरें करूंक आनी जेजूक क्रिस्ताक परगटूंक आमकां आदारण करपा त्याच जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा तुझे नाव बरी जाव, तुझे राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळमेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भशेन ओतरेकता. तूं आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी असो जेजू जाका भाग्यवान फ्रांसीस शावियरान आपले परगट केलो. ओच जेजू ह्या वेळार आमकां पवित्र जेवणाक आमंत्रण करता. ताका आमी घेता ती सुभागी. सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका फावना, तुमच्या यात्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजूक मेळटलें. बसलोलीं आसात ताणें दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें, एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणेंच कुमन्यांव वो जेजूक शिवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेजू आमचे खास आयला ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून जेजूक ओगीपणी आमी दिन वाचुया. प्रार्थूया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुज्या लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. मातशें बसूया. आयज भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां आतां 7:15, 8:15 आनी मिसाची मांडावळ करतली रायची फिरकोसकारां आनी 9:30, 10:30, 4:45 ही मिसाची मांडावळ करतली सोशल अपोस्टोलीक कारितास CSJP. 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. ब्रेस्तारा दीस 28 नोव्हेंबराची
10:30 मीस आसचें ना पूण अंतर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी ते उपरांत 12:30 मीस आसतली. सगळ्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसाराक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर 7 साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणी करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवंक येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयान आमच्या व्हॉलंटियरां कडसून घेवूं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रूमान व हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट सुमरंबलेल्या फादर ओलावो हांकां आमी दिन वाचताव. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या चेल्सी आनी एल्सी आनी तांच्या वांगड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटाव. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. सगळीं सांगतात भाग्यवान फ्रांसीस सावेराची मागणी आमी उच्चारुया. भाग्यवान फ्रांसीस सावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचताव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागताव. हे वेळार सान फ्रांसीस शावेराची मजतीन आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्यो ओंत्रेत बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटा. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. San Francisco Xaviera, तुझे सुत्राय मागवान आसा तांकां पयली भार सुरूंक दियात. केट करिनाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान
काउंटर्स आसात. मिसाची वाचपा बरी तरेन करची कशी आसत जाल्यार तुमी बाजलिकेच्या दारान लिटरची टेबलार वचून मेळची. नोवेनाची सगळी मिसा आमकां bojesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. JCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनीक आशीर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटलें. तुमच्या काश्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडीच कंट्रोल रुमान व पुलिसेक कळोवची. बाजलिकेच्या कॉरिडॉरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट आनी सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजेवाजाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
check, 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 check.
देवांचा बाप तू माझा बाप, देवांचा बाप तू माझे बाप, जेजू आमचा बाप आणि आम्ही एक, जेजू सगळे आम्ही सगळे एक, देवा उद्धार ऐकतो त्यांना आम्ही एक, जेजू सगळे एक, देवा उद्धार ऐकतो त्यांना आम्ही एक, जेजू सगळे एक, देवांचा बाप तू माझा बाप, देवांचा बाप तू माझे बाप, जेजू आमचा बाप आणि आम्ही एक, जेजू सगळे आम्ही सगळे एक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सगळे असो. आपलेपण सोडून बरे आदारूंक क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. आज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतल्या. बरे विस्तारप्याक तरेतरेच्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. हो वावर सोंपो न्हय. जो असल्या आव्हानांक दिठायेन फुडो करता, बरे विस्तारीत रावता, तो जेजूचो नीस गोवाय जाता. आयज सांता मोनिकाच्या कोवेतांत आसलोल्या अजापांच्या पवित्र खुर्साचो उगडास करून आमी परब संबोरमता. आपलेपण सोडून बरे विस्तारूंक खुर्सार मेल्लो जेजू आमकां स्फूर्ती आनी देख. ताचो आदार ह्या मिसांत मागून वांटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतान असलो वावर करतलीं खातीर आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे काळजीदार परगटणार जावंक ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या चलत्या जिवितांत बरें करूंक उदीक दुसऱ्या खातीर वावरूंक घडीक जायत आमी पाटी उरल्या. असल्या दुसऱ्या पातकांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून घरान उच्चारून वायट करून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोडपराध. हे बसोत बाकी तुतांत सांगवार मरे सगळ्या दुकांत आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनती करातून प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगचे म्हूण अगुणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलाय. हो गूढ वळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेळ्ळल्या ह्या जेजू थंय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताची सांगता तुज्या सासणेक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन. भागीवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्याहून तो खालतो जालो. मरो पर्यान आनी खुर्सार मरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवान दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्पोर म्हूण सगले रोचणेन परगटचें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. म्हजो उपदेश चीट दिवन आयक. म्हजे पोरजे हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. अपारांनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. तो तांकां मार घालतलो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांत तावन ताचेरशीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण, परमेस्वर आपलो देव तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप. तांच्या वोंटांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन तांचें पातक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नाय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नमन, वंदन, महिमा, स्तुती दिनवास तुका. तुज्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. जो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार्थान देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोण स्वर्गार चडोंक ना. जसो मोइसेसान अरण्यात सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर
अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दवरतात त्या सगळ्याचो नाश जायना जावच्याक, पूण सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाच्या इश्टानो, जेजूच्या मोग्यानो, देवान आमकां आपल्या हातांनी आकारल्यात. आपल्या नांवान आनी आपलो आत्मो दिवन आमकां संस्कारल्यात आनी पवित्र केल्यात. तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचो मोग करचो हे मिसांव आमकां सगल्यांक दिलोलें आसा. पूण जायते पावटी हांव म्हाका देव सोमेजता. बरें आसा तें म्हजें, उरलोलें सगलें तुजें. हांव म्हाकाच, म्हजें असलो ह्या संवसारांत आनी कोणूच ना असलें मन, असलें चिंतप, असले आवडे घेवन आमी जियेता. आनी हाकाच लागून आयच्या दिसा आजचो नव्यानाचो विशय आपलेपण सोडून बरें करूंक जेजूक परगटूंक आमकां उलो करता. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हाका एकल्या मनशाचो उगडास आयलो. हो मनीस तामिळनाडू मदुराय शारांत जियेता. बरो शिकलेलो, व्हडले फामिलींतलो. स्वित्झर्लंड ताज हॉटेलांत एक हेड शेफ कसो वावुरतालो. 2002 ह्या वर्सांत घरच्यांक भेट दिवंक आपल्या घरा येयलोलो. घरा वेताना वाटेर तो एका मनशाक पळयता. आनी हो मनीस कितें करतलो काय, डस्टबिनांतलें जेवण काडून आपलें पोट भरतालो. हें पळयना फुडें हो मनीस चुरचुरता, तोटाक जाता, निर्शेता आनी आपणाकूच एक दोन प्रश्न करता. म्हणटा, परदेसांत हांव एक हेड शेफ कसो वावुरता. म्हज्या हातांतल्यान कितलेच भाशेची जेवण हांव रांदतां, पूण आनी कितल्याच जाणांची हांव भूक मारतां. पूण म्हज्या गांवघरा कितलींच जाणां उपाशी आसात, कितलींच जाणां जेवणाक पातेशीर जातात. थोड्या दिसांनी हो मनीस आपलो वावर सोडटा, एक घर बांदता आनी वाटसुऱ्यांक, कोण नासलेल्यांक, गरीब दुबळ्यांक ह्या घरांत आसरो दिता. आपल्या हातांनी जेवण रांदता, तांकां जेवयता, तांचो परामर्श करता. कोण नासलेल्यांक तो एक आलाशिरो जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो मनीस आपल्याकूच विसरलो, गरीब दुबळ्याचें बरेपण पळयलें. आयज हो मनीस देवाचो उपकार कसो ह्या गरीब दुबळ्यांक जाता आनी जालोलो आसा. मोगाच्या इश्टानो, ह्या मनशान तर आपलें चिंतलोलें जाल्यार इतलो बरो वाव गरीब दुबळ्या सोबे करूंक तो पावचो नासलो. मोगाच्या इश्टानो, आपलेपण सोडून बरें करूंक आमकां आयज उलो. पवित्र पुस्तकांत तर आमी बारीकसाणेन नदर मारल्यार आपलेपणान जियेलोले जायते नमुणे आमकां दिसता. पयले सुवातेर आसा आदाम आनी एव. ती आपलेपणान बोल्ली, देवा भाशेन ती जावंक शिकताली. देवाचे कास्तीक ती सांपडली. आहाब राजा आपलेपणान बोल्लो, नाबोताची गिरेस्तकाय आपली करूंक सोदता, ताका जिवेशी मारता. देवाचे कास्तीक तो सांपडटा. निमाणे सुवातेर ताचें निसंतन जाता. दावीद राजा आपस्वार्थी जाता. उर्याचे बायलेक आपली पतीन करून घेता आनी शेवटी देवाचे कास्तीक सांपडटा. जेम्स 3:16 अशें म्हणटा, जंय आपलेपण आसा थंय दुस्पट, निड्डुकाय आनी सगळे तरेचें वायट आसा. मोगाच्या इश्टानो, आयची वाचपां आमी बरे भाशेन आयकल्या जाल्यार कशे भाशेन जेजून आपलेपण सोडून आपल्या बापाक खालतो जालो, ल्हानवीक जालो, ते हें सोत आमी आयकलां. जेजून तुजी आनी म्हजे पासत चिंतली.
आमचे थारोवन जावचे खातीर आमच्या पातकाचे फारीकपण जोडून घेवंक जेजून आपलो येवन खुर्सार उबारलो. म्हज्या इश्टानो, जेजूचे शिसांनी थार घेनासतना, आपल्या चिंती नासतना आपलो जीव रिस्कार घालून जेजूची शिकवण आख्ख्या संवसाराक तांणी परगटली. आपणाक मेळलेलो भावाक सगळ्या संवसाराक दिलो आनी होच भावात सान फ्रांसिसाक मेवलेलो होच भावात सान फ्रांसीस आपलें व्हडपण, आपली गिरेस्तकाय, आपली पदवी सगळे फाटी घालून आमच्या गोंयांत आयलो आनी हेर सुवातांनी वचून ताणें क्रिस्ताक परगटलो. सान फ्रांसिसान जर आपलें चिंतलेलें जाल्यार इतले नेटान आमचो आयज भावात आसचो नासलो, आमकां जेजू बरे तरेन मेळचो नासलो. मोगाच्या इश्टानो, ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां. आपलेपण पयसावून बरें करूंक आमकां दर एकल्याक मिसांव आसा. तरी आमी कशें करतले? कितें आमी करुया? पयले सुवातेर आमचे सवे, आमच्या कुटुंबान, आमचे समुदायात आपलेपण, आपस्वातीपण पयस करुया. काळजा मनान उदार जावया. आमची गरज ओळखूनय आमच्या पेल्याक वा आमच्या गरीब दुबळ्याक कितें चड गरजेचें तें ओळखून घेवया, तांच्या आदाराक पावया, तांकां तेंको दिवया. दुसरे सुवातेर आमी दुसऱ्याचें बरें आवडिवया. म्हाका कित्याक पडला म्हणचे सुवातेर म्हाका दुसऱ्याचें पडलेलें आसा. म्हाका दुसऱ्याच्या आदाराची, मोगाची, भोगसणाची गरज म्हूण आयज ओळखून घेवया. आनी तिसरे सुवातेर सेल्फिश जावचे सुवातेर आमी सेल्फलेस जावया. आपस्वार्थी जावचे सुवातेर निस्वार्थी जावया आनी सगळ्यांक सगोट जावया. फिलिपियन्स 2:4 म्हणटलो, आपल्या फायद्याचे कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याक कितें फायद्याचें तें पळयात. हेंच करूंक हे मिसार बलिदानांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं उबे रावया. सैमानत आमच्या आसा, आपलेपणान घुडेक जायत आमी चलता, पूण उदीक दुसऱ्यांचें चिंतून असलीं पावलां उदारपणाची मारूंक आज थोडीच आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. पोटयेन विंचून काडलेले आमचे सरकारी अधिकारी आपलेपण सोडून बरे सामार्यकार ते जावं बापाचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या फिरगोजांनी पवित्र सभेची समाजीक शिकवण आमी शिकून आनी आपणावन समाजाक जेजूचे काळजीदार गोवाय आमी जावं बापा लागीं बळ मागुया. आपलेपण सोडून मनशांक अभिमानान लेखूंक, समेस्तांचें बरेपण पळोवन दयालय दाखोवंक जेजूच्या कुर्साची स्फूर्ती घेवन बरे सामार्यकार आमी जावं बापा लागीं मागुया. क्रिस्ताक
परगोटपाच्या वावरान मिसळ आसलेल्यांनी असल्या वावराक काळजीदारपणे फुडो करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बोधयाळ बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान आपलेपण सोडून दुसऱ्या खातीर ओदीक आमी तांचे सवे उदार जावंक तूंच आमकां आपयताय जाल्यार आमच्या वाटेर असल्या मनान आयच्या दिसा आमी वावरूंक बापा तूंच आमकां शिकय, आदार कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या तांदळे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या ह्या केली सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकांची बोगसणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सूर पातकांतली आमकां नितोड कर आनी व्हडी पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सूर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार्थान तुवें करूंक थारायली. रुखार्थावन मरण उपसले, रुखार्थावन जिवीत उपसचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुजी मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमी आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचलगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचलगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे,
हो तुम्ही समेस गियात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोर्राचें रगत, पातकाचें बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. गायन करून भावार्थाचो घोट पुरकोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी विडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरगत शेवतोल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुझे पवित्र सोबेक प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मिल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुझे पुरजोडीत मुखामूळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती तिचे पोती बागेवन सुजे बागेवन दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पुतबेदार बापा सूर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमचे बापा हे सोबीत मागणे जेसून आमकां शिकयला जाल्यार उदीक आमच्या जिवितान आमी हे राज आमच्या उतरांनी पूण उदीक आमच्या कुरण्यांनी आमी बांदूं. दुसऱ्या सोबे वागून आपलेपण सोडून दुसऱ्या खातीर आमी वागतली मनशां वावुरतली मनशां आमकां कर म्हूण आमी वागुया. आमचे बापा सुरीच्या तुझे नाव पवित्र आसूं, तुझे राय समका येवं, तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिराय समका दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां काणीक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशांत रेखताव. तर आमकां तुज्या उदरका कृतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता ज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती तुदा काल तुमचे सोबे आसूं.
एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती आमी वांटुया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो जिसू आपलेपण सोडून दुसऱ्या खातीर वावरूंक आपल्याकूच खुरसार त्या आमकां आपणाकूच काळिलो. ह्याच मनान ह्या जेजूक शिवूंक फुडें सरता आनी ताचीच घोटायेन हीच वाट सोडूंक आमी येता ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजूक शिवंक मेळटलें. बसलेली आसा ताणें दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कुमन्यांव व जेजूक शिवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणेंच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
सगळी एक, सगळी भुरगीं देवाची, आमी सगळी एक, आमी सगळी एक. जेजू आमचे कालसन येयला, तर हे वेळा आमचे दोळे दापून जेजूक ओगीपणी आमी दिनवासूया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोमिया जेसू क्रिस्ता, कुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयल्ल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय, आनी तुज्या कुर्सान तावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तुजी सांगता आमकां पावय आनी तुजे लागीं खालतीकायेन आमी मागता. तुज्या खुर्सावत भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्या खातीर आमी करूंक पावूं. सोजी येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणाक. सगळीं बसूया. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस. आतां 8:15 मिसाची मांडावळ जातली आनी मांडावळ रायची फिरगोसकारां करतली. उपरांत 9:30 वाजता, 10:30 आनी सांजचे 3:45 वाजता मिस आसतले आनी मिसाची भेट भेटयतली सोशल अपोस्टोलेट कारितास CSJP आनी उपरांत 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मिस आसतले. बिरेस्तारा दीस 28 10:30 मिस आसचे ना, पूण अंतोर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 मिस आसतले. सगल्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणे करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवूं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियर्सां कडल्यान घेवूं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. फुलां भेटूंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान व हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट सुमरुमल्या फादर आफोन्सो आनी तशेंच देवाच्या उतराची मोडणी केल्या दियाक पिटर हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडवळ केल्या फेबियोला आनी ताच्या वांगड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीरात देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सगळीं सांगातान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मागणे आमी उच्चारुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा,
जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळींच लाजताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचताव आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. ह्या वेळार बागीन शावेराचे मजतीन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्यो ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकणटा. आमीन. आपलेपण सोडून जेजूक परगटूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची पुडुपकार. सुत्राय माटवान आसात तांकां पयलें भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकात. मिसां दिवंक कॉरिडॉरान कावंटर्स आसात. मिसाची वासपां बरे तरेन करची कशी आसत जाल्यार तुमी बाजलिकेच्या दारान लेटेची टेबलार वचून मेळची. नोवेनाची सगळी मिसां आमकां boldjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgovadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनीक आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मिस पळोवंक मेळटलें. तुमच्या काश्या वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बासलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत व पुलिसेक कळोवची. बासलिकेच्या कॉरिडॉरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुसे वाजाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
बद्दल
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी सुरेस्पर तुमची सवी असू. आपलेपण सोडून बरे आदारून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया आयचो विशय. बरें विस्तारप तरेतरेच्या आव्हानांक फुडो वचचो पडटा. फोवर सोंपनूय जो असल्या आव्हानांक निदायेन फुडो करतात. बरें विस्तारीत रावता तो जेजूचो नीज गोवाय जाता. आज सांत मोनिकाच्या कॉन्व्हेंटांत आसलोल्या अदेपाच्या पवित्र कुसाचो उगडास करून आमी परब समोर ओपता. आपले पोट सोडून बरें विस्तारूंक कुर्सार मेल्लो जेजू आमकां स्फूर्ती आनी देख. ताजो आदार मागून ह्या मिसांत वायटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतांत आसलोलो वावर कोतेली काती आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे काजीदार परगटना जावंक ह्या मिसांत मागुया. सगळीं हात सोडून बाबड्यानो माफी मागुया. हांव पातकी सौर पदकार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हयन्यानो वासुदेवान चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एक स्वाद घेवन सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हयन्यानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवाची विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर्यपदात देव आमची काकूत करून आमची पातकां मुगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताचे शान संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्वीच्या राया सर्वोपदेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवाची मेळणी जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया पृथ्वीच्या बापाक पडलेल्या मनशा कुडाक उबारून तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणी गुरसाचे वळवळे आनी इनपण भोगची म्हूण
ओगुनी जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायली. ओ गूट ओळखून तुजो प्रमीत मोग आमी वाकणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताई दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या संगता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भाग्यवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जेजू ख्रिस्त देवाच्या स्वयंभाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जियेवन त्यावन तो खालतो जालो, मरो पर्यंत आनी खुर्सार मरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगटचे. देवाचे उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो ए पोरी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगली म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चित दिवन आयक म्हजे पोजेक. हांव सांगूंक बेतां ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोत्ता. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतलो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान तान ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलें कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारूक म्हूण तांकां उगडास येतलो. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पडटी मात तें तांचें उलोवप. ताच्या बोटांची उतरां फुटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वासी ना जाली. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपल्या व्हडे कोणवाळायेन ताचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध ताचेर चडून दिलो ना. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगलीं उबीं रावया. स्वामी जेजू क्रिस्ता नमन वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. ज्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिवर्तमान जेजून निकोदेमाक म्हणली, स्वर्गांतान देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या
मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान अरण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विश्वास दवरतल्या समेस्तांक सास जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विश्वास दवरतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्ही पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमानी बसुया. प्रतीच्या बाबणेनो आयचे दिसा धाकटलो नियाळ जे आमी करूंक येता आनी हाचो विशय जावन आसा आपलेपण सोडून बरेपण आदारून जेजूक परगटुया. बाबणेनो जेन्ना बागेंत फ्रांसीस शावियर लिस्बोवातान दोरेंतल्यान येतालो गोंयांत जायते जे ट्रेवल जाताले हे बोटीचेर दिन पडले आनी बागेंत फ्रांसीस शावियर तांची सेवा करतालो. जो तो जायते अकमान ताका केले, जायतो ताका दुखयलो, पूण ताणें खूब सुडूपणे पडयली हांव बरेपण करूंक येता भारतांत, गोंयांतान हांव दुसऱ्या जाग्यांचेर वेतलो. जेन्ना तो ओल्ड गोवा पावलो बाबणेलो, जेन्ना हिंगा पिडा आसली बागेंत शावियर हांगा जायत्यो हॉस्पिस्यो आसल्यो तरेक पाद्रींच्यो माद्रींच्यो. जायत्या हॉस्पिसांनी भोंवून तांचे गाय धुतालो, तांचे गाय पुसतालो, कोणाक मातेर जाल्यार चिवन काडटालो आनी जायते पाद्री माद्र्यो लोक अजाप जातालो. येद्यो व्हडल्यो रॉयल फॅमिलींतलो हो पाद्री भाव फ्रांसीस इतले ल्हानविकायेन जेजूक आपल्या दोळ्या मुखार धरून बाबण्यानो आख्खे ओल्ड गोवा ताणें बरेपण हाडलें. बाबण्यानो आज आमी गोंयचो साय म्हणटा, ताणें आमगे एक उदाहरण दवरलें दुसऱ्यांची सेवा मोगान करून. आनी ताणें थोडी वर्सां 10-12 वर्सां तर जेजूचें राज परगटलें, पूण ताचें मन आसलें जाता तितल्या लोकांक बाबण्यानो सडवण दिवंक, तांची सेवा करून बरी खबर परगटून तांकां जेजू दिवंक. बागेंत मादर तेरेसा जेन्ना सोंपली, एक बेंगॉली बाबान फिल्म एक्टर एक 2 वरांची मुवी काडली. जेन्ना ती वेस्ट बेंगॉलाक जायतो वावर करताली जेजूच्या नांवान, जेजूचें बरेपण हाडटाली. बाबण्यानो कांय लोकांनी जे व्हडले हॉस्पिटल आसले, जे मंदिर आसले आदी ती तिका दिल्ली. थंय 100 लोक शेंद्रेचेर आसलो. कंप्लेन केली इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ कॅलकटा की मादर तेरेसा कोवीड तेर करता म्हूण. सायनो मारून दिले आनी तिका ताबडतीच परतून धाडची म्हूण येरोपाक. इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ कॅलकटा आयलो आनी तिका सांगली पळय तुजेर कंप्लेन आसा. ताणें बरयलां ह्या कंप्लेनीचेर की तूं कोवीड तेर करता म्हूण. आनी मादर तेरेसान सांगली आज मेरेन आमी एक मनशाक कोवीड तेर करूंक ना. धर्मांची अंतर दवरिनासतना सगळ्या धर्मांच्या लोकांक हांव आनी म्हज्यो माद्र्यो दुर्बरांचो दुर्बळ पुअरच द पुअर हांवें सेवा करीत आयल्या. हांव खंयच्या वेळार तयार आसा. जे सिग्नेचर मारल्यात त्या लोकांक मात घेवन ये. आनी ताणें प्रूव करचें येद्यो व्हडले हॉस्पिटल आसा, ज्या मंदिर आसले, ज्या हेड बटन दिल्लें तिका. आनी बाबण्यानो तो ही आयलो, त्या लोकांकूय घेवन आयलो आनी मादर तेरेसा बालदी घेवन आपले 2 साड्यो घेवन तयार आसली फ्लाय जावपाकी. त्या पिक्चरान तो दाखयता मादर तेरेसान जायत्यो बालद्यो दवरल्यो, कपडे दवरले आनी म्हणले हो सगलो लोक जोमनी न्हिदलेलो आहा,
कोण उंकला, कोण आगला, कोण मुतला. सांगले इन्स्पेक्टर जनरलाक ज्या लोकांनी सायनू मारल्यात ह्या लोकांची सेवा कर म्हण. हांव आनी म्हजी माद्री बेतूच ह्या लोकांचो परामर्श करूंक जाय. सुमार 600 जाणटी लोक आसा तांची सेवा करूंक जाय. जी आयली श्रीमंत लोक सायन मारलेली मादर तेरेसाक एक्सपेल करची म्हूण नाकाक धरून ही भायर सरोन गेली. इन्स्पेक्टर जनरलाक लॉस जाली. त्या पिक्चरान दाखयता एक मनीस तयार नासलो ह्या जाणट्या लोकांची आगलोली, मुतलोली, हुंकलोली काडपाक. आनी मागीर दाखयता त्या पिक्चरान तो सॉरी म्हणटा मादर तेरेसाक. पयलेच फावटी हांवें पळयलें म्हणटा, आयकोन जाणा आसलो, टीव्हीचेर पळोवन जाणा आसलो, लोक सांगतात जाणा आसलो, पूण आज म्हज्या दोळ्यांनी पळयलें कसलो हळशिकेचो वावर तूं करता. शाबासकी तुका दिता. बाबड्यानो, मादर तेरेसा आपलेपण सोडून जेजूच्या पावलांनी चलून जसो बागून फ्रांसीस शावेर येद्यो व्हडले रॉयल फॅमिलींतलो आपलेपण सोडून गोंय आयलो. गोंयकारांची ओल्ड गोवा इतलो ऑस्पिसियनी लोक आसलो तांची सेवा केली. म्हणजे बाबड्यानो, जायते फावटी आमी दुसऱ्यांचेर फातर मारता, दुसऱ्यांच्यो खबरो करता, दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करता, पूण तेंच बरें काम आमच्या लागीं घडोना करपाक. तो दोनी जेजू निमणे ब्रेस्ताक कितें दाखयलें बाबड्यानो. दिनी घालून 12 आपोस्तलां मुखार जे पांय धुडान भरलेले, आपल्या हातांनी धुले, पुसले, उमावून घेतलो. देवान मनशाच्या पांयांचो उमावून घेतलो आनी कितें म्हणलें, जशें हांवें केलां तशें तुमी करात. आनी बाबड्यानो, आमकां क्रिस्तांवांक ही आज्ञा. कसली आज्ञा? बरें करूंक दुसऱ्यांक. आनी आमकां रोल मॉडेल आमचो बागून फ्रांसीस शावेर. इतली वर्सां तांब नासतना ताणें मिशनार वावर केलो. आजांच्या लोकांक बावतीन दिले, जेजूक परगटलो. आनी बाबड्यानो, आपल्याकूच विसरून निमणी घडीपर्यंत तो वावुरलो जेजूची बरी खबर परगटूंक उतरांतल्यान, करण्यांतल्यान, देखींतल्यान. बाबड्यानो, आमचो बागून जुसेबास ताणें तशेंच केलें. श्रीलंकान इल्लेशेही तो रुमांत रावतालो, रातचे फातर मारताले. ते बुद्धिस्ट आसले ते भाव, सगळे ते बोट आसले थंयचे बुद्धिस्ट धर्मांचे, पूण 5 जेबासान केन्नाच जाप काडूंक ना. शॉर्टाक उस्काची पिडा येता, जायते जाण मरतात आनी जायते जाण पडून वेतात. तांचो हेड हो आसलो ह्या जाग्याचो, तोही आगतालो, मुततालो, उंकतालो. 5 जुसेबास तुवालो कुबेटां घेवन वेता आनी बाबड्यानो, ह्या मनशाक काडटा, आपल्या रुमान बेडाचेर दवरता, ताची सेवा करता, ताका पेज दिवन, ताका गांवठी होको दिवन बरो करता. दुसऱ्या उतरांनी जेजू ताका दिता, आपल्याकूच विसरून आपूण जमनीर न्हिदून. आनी तो मनीस येदो व्हडलो वडील आसलो तांच्या धर्माचो, तो अजाप जाता. आमी इतले वायट केले, 5 जुसेबासाक इतले त्रास केले, पूण ताणें म्हजी सेवा केली. तेन्ना ताका गोमले जेजूचो धोरण कितें? लव एंड सर्वीस. उतरांनी आनी करण्यांनी जेजूक परगटूंक. तर बाबड्यानो, आयच्या दिसा बागून फ्रांसीस शावेर आमच्या दोळ्या मुखार धरून, बागून जुसेबास, बागून मादर तेरेसा जाणें जिवितान जेजूक परगटलो, उतरांनी, करण्यांनी आनी बरेपण हाडलें. हेच हांव आनी तुमी घरा वयतूच वावरुया, ऑफिसान, घरान, शेजाऱ्यान जेजूक दिवंक, जेजूक परगटूंक. आनी हे भाशेन बाबड्यानो, आमी जेजूचे नमुणे जावन बाबड्यानो, आमी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक शिकोय म्हूण हे मिसांत मागुया. उबी रावुया. बापा मोगडा, जामिनी आळकेला बरेपण आदारून दुसऱ्यांची सेवा करूंक बागून फ्रांसीस शावेराचे भाशेन ह्या वेळार केरीत भाशेन जी आमी हांगा आसा, आमी एक एकलो निर्णय घेवन
देवाचे उतर आपणावन जिवितांत प्रॅक्टीस करूंक शिकय म्हूण मागुया. सगळ्या धर्मीक वडिलांनी समाजात वायट आपलेपण सोडून बरे आदारून क्रिस्ताक परगटपाच्या वावराक जायती मिसळ जालोली आसात. असल्या वावराक तांणी काळजीदारपणान फुडो करून क्रिस्ताक परगटूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा मगोडा केरी बशीन जमी आड आमी केला आपलेपण सोडून दुसऱ्या सोडून बरेपण हाडून आमकां शिकय म्हूण एक एकल्याक आमकां पवित्र आत्म्याची भरतीन भर म्हूण हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबीणेनो म्हजें तुमचें बलिदान स्वरूप दिदार द्या बापा मानता तसलें जावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकारी मोहिमेक आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मागून घेऊ. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचें भक्षणी जोडून घेतली. यांचं बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सौर पातकांतले आमकां नितळ कर आनी व्हडले पवित्रतेक आमकां उबार म्हूण विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. आमची काळजां बरया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर्गदूतारान सासणेच्या देवा सोर काला सोरता आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण क्रुसाचेर रुकार करून तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपसले रुखांतान जिवीत उपसची रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भोसूम जावचो ही तुजी मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीय सगळो दलबार तुजे तोर महिमा वाखणटात तांचे संगती आमचे ताळे मिळून सगळी आमी खुशालकायेन गावया. So
बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वसून दमडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसात समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेश घेयात आनंतले पियात, ही म्हजी रगताची काल्स, नव्यानी ससनी कर्राचें रगत, पातकांची बक्षणी मेळच्याक तुमचे बसात आनी समेज मनच्या बसात तें वारवतली, हें म्हजे उगडसाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार तुजी सेवा करून आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड रगत चोतले आमी समजता, पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमचे भाग्यवान बापाक, फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्यांक समजतांक तुजे पोचोळीत मुखामोळ पळय भाव कर. आम्हा समस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पारबरी देवाची माई सांगाती भाग्यवन सुसेद सोपोती भाग्यवन धर्मदुतान सर्व केले तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वांडू दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां भाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वोद्विदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. बाबणान एक फामील कशी आमी एकठांय जावन खतखत्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझ्या राज्यांत येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तावडेन पडूंक दिवं नाका. सरस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार, दया करून जितां सोंसकाय आमकां दी. सुरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुंडरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरवशान मोतरेकता. तर आमकां उदार काकलीतीन सौर पदकांतली सुटय, सौर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दुर्दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्रेच्या बाबडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कश्यो तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सभी आसूं. आस्ते मुखामोलान खुशालकायेन भाग्यवन फ्रांसीस शेवराक आमच्या दोळ्या मुखार धरून शांती वाटुया.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढचुले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढचुले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढचुले आमकां शांती दी. आज तो दोन्ही जेजू दुसऱ्यांची सेवा करून जिबीत जोडवली, खुर्सार मेलो आणि जिवन जालो आणि आमकां सुटका दिली. जेजूचे मास्र गोश्वन फुडें सरतात तितली तुमी सुभागी. सगळीं बसूया. आमकां सगळ्यांक जेजूक शेवंक मेळटलें. बसलेलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें, एके वाटेन लोट करचें न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणे बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्यांव व जेजूक शेवंक फुडें सरचें. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेसू आमच्या काळसान आलेलो आसा तर ह्या वेळार आमचे दोळे दापून ओगीपणी ह्या आमच्या जेजूक आमी दिनवासूया. प्रार्थया सुमिया जेजू क्रिस्ता कुर्सारून कळटना तुवें बापायक भेटलेल्या तुजे पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातान उपसतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें तशें कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जूनपणाक तुज्या संगता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सगळीं बसूया. आयज भगीन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस. आतां 9:30 वाजता मिसाची भेट जातली. उपरांत 10:30 आनी सांजचे 3:45 वाजता मिसाची भेट कोत्तली सोशल अपोस्टोलेट कारितास CSJP आनी उपरांत 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मिस जातले. बेस्तारा दीस 28 10:30 मिस आसची ना पूण अंतर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 वाजता मिस आसतली. सगल्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसारा तुमच्यान बाजलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता. बाजलिकेच्या आल्ताराचेर सातिज्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणी करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवंक येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक तुमच्यान आमच्या व्हॉलंटियरा कडच्यान घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. कोणूय फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान व हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समरुमल्या रायचो प्राधिकार फादर कॉन्सेसांव हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ केल्या रायच्या फिरगोसकारांनी तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. निमाणो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं उबी रावया. सरस्पोर तुमचे सवी आसूं, तुमची सवी आसूं. स्वर्ग पददार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात बरेपण परगटूंक बरेपण आदारून तुमकां धाडटा. देवाचेर सगळीं सांगतान बागेन फ्रांस शावेराचे मागणी आमी उच्चारुया. बागीवन फ्रांसीस शावेरा
जेजूच्या मोखान तुझे काळीस सगळीच लासताले. देखून जेजूचे नाव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं केलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. ह्या वेळार आमच्यो गरजो ज्यो आसात भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमी बापाक उबारुया. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंती ते शातीक पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्यात सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. सुत्राय मागवान आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करिनाकात. नोव्हेंबराचे 30 से कॅथेड्रलान फादर कॉन्सेसांव आनी ताची टीम नायट विजील करतात. सुरू जातले सांजचे 8:30 वाजता आनी सोंपतले सकाळच्या 5 वाजता. मिसा दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची कशी आसत जाल्यार तुमी बासिलिकेच्या दारान लेटाची टेबलार वचून मेळची. नोवेनाची सगळी मिसां आमकां bojesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. JCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनी आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मिस पळोवंक मेळटली. तुमच्या कशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणी सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेय बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडीच कंट्रोल रुमान व पुलिसेक कळोवची. बासिलिकेच्या कॉरिडोरान पिल्ग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड साऊंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जोसेफाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोत मागता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोशनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्यातल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच काल ताणें कोश्ट सुसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. पयलो ओर्खाचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. But he said to them, there is no need to be so amazed. You are looking for Jesus of Nazareth who was crucified. He has risen. He is not here. See, here is the place where they laid him. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जुआंव 10:11. हांव बरो गवळी मेंढऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for his sheep. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जुआंव 10:14 आनी 15. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात, आनी म्हज्या मेंढऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दितां. I am the good shepherd. I know my own and my own know me, just as the Father knows me and I know the Father, and I lay down my life for my sheep. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमो पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जुआंव 15:12. म्हजी आज्ञा ही, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. This is my commandment. Love one another as I love you. नोमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जुवांव 14 जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Jesus said, I am the way, I am the truth and life. No one can come Father except through me. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मात्यू 7:24 देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे पोरमणे चलतात ती आपलें घर खोपटार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकी. Therefore, everyone who listens to these words of mine and acts on them will be like a sensible man who built his house on rock. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मात्यू 10:39 आपलो जीव सांबाळूंक सोदतात ती आपलो जीव ओगडायतली आनी म्हजे पासून आपलो जीव ओगडायतात तांकां आपलो जीव मेळटलो. Anyone who finds his life will lose it. Anyone who loses his life for my sake will find it. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मात्यू 12:35 बरी मनशां आपल्या बऱ्या भांडारांतले बरें काडटात वायट मनशां आपल्या वायट भांडारांतले वायट काडटात. Good people draw good things from their store of goodness. Bad people draw bad things from their store of badness. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जुवांव 15:4 म्हजे सोबे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रिगून रावतां. जशें एक फांटो दाक वेलींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्या आपणाचे चोस्तुंगी फळां दिवंक जायनात तशेंच तुमी म्हजे सोबे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. Remain in me as I remain in you. Just as a branch cannot bear fruit on its own unless it remains on the vine, so neither can you unless you remain in me. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मात्यू 11:28-30 सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू घेवंक सोंपें आनी लावूंक ओडू म्हजें ओजें. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy and my burden light. नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. लूक 8:15 बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायक लागून पीक दितात ती सुभागी.
People with a noble and generous heart who have heard the word and take it to themselves yield a harvest through their perseverance. नमांवरे कृपेंवरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां अमकोणांतल्या उज्यांतली वर सर्गात सगल्या आत्म्यांक बर करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. And so the Lord Jesus, after he had spoken to them, was taken up into heaven. There at the right hand of God, he took his place. आमचे बापा तू स्वर्गार आसाय, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मातेव 5:3. खुशे मनान गरीब ती सुबागी सर्गीचें राज तांचें. हाव ब्लेसड आर द पुअर इन स्पिरीट, द किंगडम ऑफ हेवन इज देयर्स. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:4. रुदन करतात ती सुबागी देव तांकां बुजवंक दितलो. Blessed are those who mourn, they shall be comforted. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:5. भोली ती सुबागी प्रितूम तांचें दायज. Blessed are the gentle, they shall have the earth as inheritance. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:6. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी करतलो. Blessed are those who hunger and thirst for uprightness, they shall have their fill. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:7. दयाळ ती सुबागी देव तांची दया करतलो. Blessed are the merciful, they shall have mercy shown them. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:8. काळजांनी तोळती सुबागी ती देवाक पळयतली. Blessed are the pure in heart, they shall see God. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:9. शांती करतात ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. Blessed are the peacemakers,
they shall be recognized as children of God. Noman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:10 प्रामाणिकपणां खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सर्गीचे राज तांचे. Blessed are those who are persecuted in the cause of uprightness. The kingdom of heaven is theirs. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Postramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:11 म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिनसांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. Blessed are you when people abuse you and persecute you and speak all kinds of calumny against you falsely on my account. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:12 खुशाल आनी संतोषपुरीत जायात, कित्याक सरकार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदी प्रवाद्यांक तसोच तांणी दुमाळो दिला. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. This is how they persecuted the prophets before you. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली, वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक बर करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. When suddenly there came from heaven a sound as of a violent wind, which filled the entire house in which they were sitting. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुटका 20:2-3 हांव सर्वेस्पर तुमचो देव, म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. I am the Lord your God. Do not have other gods before me. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:7 सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सापसुबें घेवं नाकात. Do not misuse the name of the Lord. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae, Amma Papian Khatir Tikor, Ata आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:8 सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. Remember the Sabbath day and keep it holy. Naman Mare Kupenberle, Serves Porche Tayasa, Ostramadent Sudaiv and Sudaiv Zopud Jesu. Bhagyanti Marie Devachi Mae,
आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:12. तुमच्या आवय बापायक मान दियात. Honor your father and mother. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:13. जिवेशी मारू नाका. You shall not kill. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:14. पोरद्वार करू नाकात. यू शॅल नॉट कमिट अडल्ट्री. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:15. चोरू नाकात. यू शॅल नॉट स्टील. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:16. तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात. यू शॅल नॉट गिव्ह फॉल्स एविडन्स अगेन्स्ट युअर नेबर. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या बायलेची आशा धरू नाकात. यू शॅल नॉट सेट युअर हार्ट ऑन युअर नेबर्स स्पाउस. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या वस्तूची आशा धरू नाकात. यू शॅल नॉट सेट युअर हार्ट ऑन युअर नेबर्स प्रॉपर्टी. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुदीत 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगल्या अस्तुरे भितर भोव व्हरत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आपलेपण सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. आयचो विशय बरें विस्तारप्याक तरेतरेच्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. हो वावर सोंपो न्हय. जो असल्या आव्हानांक दितायेन फुडो कोत्ता बरें विस्तारीत रावता तो जेजूचो नीज गोवाय जाता. आयज सांत मोनिकाच्या कोवेतांत आसलोल्या अजापांच्या पवित्र खुर्साचो उगडास करून आमी बरोवप समोरुमता. आपलेपण सोडून बरें विस्तारूंक खुर्सार मेलोलो जेजू आमकां स्फूर्ती आनी देख. ताचो आदार मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. तशेंच आमच्या धर्म प्रांतांत असलो वावर कोत्तेलीं खातीं आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे काळजीदार परगटणार जावंक ह्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्ती जिवीत आपलेपणाचें जिवीत न्हय, पूण क्रिस्ती जिवीत दुसऱ्यांक बरें करून जियेतलें जिवीत. आनी हाचीच देख जेजू क्रिस्तान आमकां दाखोवन दिल्या. दुसऱ्यांक ताणें बरें केलें. आनी जेन्ना आज खुर्साची आमी परब समरुमता तेन्ना न्हय फकत आपलेंपण पूण आपलें देवपण सोडून दुसऱ्यां पासत तो उदार जावन खुर्सार मेलो. जाल्यार ताचीच देख घेवन आमच्या जिवितांत आमी आपलेंपण सोडया. बरें करून जेजूक परगटूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. पूण जायते फावटी अशें करूंक आमी चुकल्या. क्रिस्ती जिवितांत शुभ वर्तमानाची तत्वां मूल्यां जिवंक आमी पाठी रावल्या. ह्या निसाबार आमी केल्ल्या पातकांची दूख धरून काल्तिकायेन बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो कन्या उंचारून सांगता. मनान चिंतून तनान उंचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्रार्थ, ओ म्हजो प्रार्थ, ओ म्हजो बरो प्रार्थ. हे पासत भाग घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवतान आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां भोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. जो तर आमी हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या काळज मनांत जायत्यो गरजो आसात. ह्या वेळार त्यो देवा मुखार आमी उबारुया. दुसऱ्या सवें उदार मनाची बरेपण शिपडावपाची क्रिस्ती भावा भयण आमकां करूंक मागुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींतान उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओकोणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गुट वळखून तुजो अप्रेमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस सोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. बालकिवोन पावलून फिलीप कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या स्वयंबाचो तोरी ताणे ही देवाची गोड आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणे आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जियेवून त्या वरून तो कालतो जालो. मोरो पुर्यान आनी कुर्सार मोरो पुर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस बरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक देमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळी रुचनेन परगोवचे. देवाचे उतर हे. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. सगळीं एकदां म्हणुया. सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगटापे करता. जबाब सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजांत तावन ताचेशी परतवताली. तेन्ना देव आपली कडप म्हूण परमेस्पर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. पूण थोडा पुरते मात ते तांचे उलोवप. तांच्या ओंटांची उतरां फोटकिरी. ताका दिल्ले उतर काळजांत ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. पूण आपले व्हडे कोनवालायेन तांचे पातोक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दांबून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब सर्वेस्परान केला ते कोदींच विसरू नये. उद्गार सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदोन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुझ्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची
जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून निकोदेमांक म्हणलें, स्वर्गार थांव देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बरोबर कोणूच स्वर्गार चोडूंक ना. जसो मोइजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या भावा भयणीनो, आपलेपण सोडून बरें करून जेजूक परगटुया हो आयचो विशय. आनी ह्या विशयाचेर थोड्यो घंटी आमी नियाळ करुया. मार्साचे 7वेर ह्या वर्सा अमेरिकेच्या कोलोराडो शारांत ही एक खरी घडणी घडली. एंड्रिक कास्तिलो हो 18 वर्सांचो तरणाटो सदांचे भाशेन आपल्या इस्कॉलाक गेल्लो आनी ताच्या ग्रॅज्युएशनाक काबार जावंक फकत 3 दीस उरलोले. आनी त्या दिसा इस्कॉलांत अशें घडलें. 2 जाण मनीस बंदूक घेवन ते इस्कॉलांत भितर सरले आनी तेन्ना फार सोडूंक सुरू करता आसतना केंड्रिक कास्तिलो हो तरणाटो आपलेपण विसरून आपलो जीव रिस्कार घालून फाटीं फुडें पळयनासतना दुसऱ्याचें बरेपण पळोवन धांवून ह्या बंदूक घेवन आसले ते मनशाशी वेता, तांकां धोको घालता आनी सोकलां उडयता. ह्या वेळार तांची बंदुकां सोकलां पडटात आनी सगळीं भुरगीं आकूळ पिकूळ जावन धांवून सुरक्षीत भायर पावतात. अशें जाताना मोगाच्या इश्टानो केंड्रिक कास्तिलो बरोच जखमी जाता. ताचेर जायत्यो गुळयो पडटात आनी जखमी जावन शेवटाक तो आपलो प्राण सोडटा. दुसऱ्याचें बरेपण केंड्रिक ह्या 18 वर्सांच्या तरणाट्यान चिंतलें. तांकां वाटावंक तो फाटीं फुडें ताणें पळयलें ना, पूण धांवलो, आपलो जीव रिस्कार घातलो, ताणें रिस्क घेतली. भावा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो, ह्या संवसारांत धाडलो. कित्याक धाडलो? आमकां सासणीक जिवीत मेळच्याक, जेजू वरवीं आमचें थारण जावच्याक आपल्या एकल्याच पुताक देवान धाडलो. बरेपण ह्या संवसारांत विस्तारूंक, देव म्हणल्यार मोग हें सत परगट करूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां भाग्यवंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा, जेजू जेन्ना संवसारांत आयलो तेन्ना सगळें आपलेपण तो विसरलो. देवाचो सैम ताचो आसलो, पूण ही देवाची गोत ताणें सांबाळून दवरली ना. पूण आपल्या जिविता वरवीं ती दुसऱ्यांक बरेपण करूंक आनी वेता थंय
कुड्ड्यांक ताणें दोळे दिले, भेऱ्यांक आयकुशें केलें, मेल्ल्यांक जिवीत दिलें. अशें करून ताणें देवाचें राज परगटलें. देव म्हणल्यार मोग हें ताणें आमकां दाखोवन गेलें. आनी मोदेंच तें काबार करून सांडूंक ना, पूण खुर्सार मरून आपलो जीव आमचे खातीर ओंपून ताणें दिलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, सा फ्रांसिस्काची परबेक आमी तयार जाता. ताणें आपल्या जिवितांत तशेंच केलें. ताका घडये व्हडलीं सपनां आसलीं. पॅरीस युनिव्हर्सिटीन तो शिकतालो. 9 वर्सां शिकून एक व्हड शिक्षक जावपाची ताची सपनां आसलीं. हें सगलें तो विसरता. हे आपलेपणाची ही सगळीं सपनां विसरून जेजूक परगटूंक तो फुडें सरता आनी युरोपाक थावन भारतांत येता. केदी व्हडली वाट तो तांकता. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज कॅन्ड्रिक कास्तिलो ह्या भुरग्याक, ह्या तरणाट्याक 18 वर्सांचो तो, पूण आख्खो अमेरिकेचो देश, आख्खो संवसार ताका ताची तूस करता. हे ताचे बरे कोडणे वरवीं दुसऱ्यांक बरेपण दाखोवन ताणें जेजूक परगटलो. भावा भयणांनो, आमच्या जिवितांत सा फ्रांसीस सावेर युरोपाक थान गोंया आयलो. आमकां घडयेक बरेपण करूंक काणकोण थान पेरणे येवंक नाका, न्हय म्हण पेरणे थान वास्को वचूंक नाका, पूण आमच्याच घरांत आमी बरेपण शिंपडावया. गोंय बायलां मदेकात मोग एकवट, आपलेपणानूच न्हय पूण दुसऱ्याच्या मोगा खातीर ती जिवंक. आपलो संबंद एकामेकाच्या बरेपणा खातीर तांणी जिवंक गरज. मोगाच्या भाव भयणांनो, आवय बापायनी जायतो वावर जायतो धंदो ती करतात आसतली. ह्या संवसारी राटींनी ती गोल जाल्या नासतली, पूण आवय बापायनी थोडो वेळ आपल्या भुरग्यांक दिवंक गरज. भुरग्यां थंय बरेपण दाखोवंक गरज. आपलो तसोच देवाचो मोग तांकां दिवंक गरज. आमच्या समुदायांनी घडयेक कोण बरो आसतलो, दुयेंत जालो आसतलो, ताची काळजी घेवया, ताका भेट करुया. अशे तरेन आमी आपलेपण विसरून आमी आमच्या घडये कम्फर्ट झोनान सायती खुशाल आसतली. आमच्या घरांतली भायर वचून समुदायांत ह्या मनशांक भेट करुया, तांचे थंय बरेपण दाखोवया. जाता जाल्यार तांकां पयशांचो आदार करुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, हें करूंक आमकां आयची सगळीं वाचपां आपयतात. आनी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर जावन आसा आमकां एक देख, कॅन्ड्रिक कास्तिलो. घडयेक आमकां दुसऱ्या थंय घडयेक मरूंक संदी मेळची ना, पूण ल्हान ल्हान वस्तूंनी दुसऱ्यां खातीर, दुसऱ्याच्या बरेपणा खातीर आमी वावरुया. तर हेंच करूंक मोगाच्या भावा भयणींनो, आल्तारार येतल्या जेजूक, ह्या आल्तारार आमी जेजूचो, तो जेजून आमचे खातीर आपलो प्राण व्हरपिलो खुर्सार, ताची समोरमणी आमी करता. तर जेजू लागीं मागुया आमकां सगल्या वायटांतली पयस करूंक, सगल्या आपलेपणांतली आमकां मेकळी करूंक आनी दुसऱ्यां थंय मोग आनी शांती विस्तारूंक आमकां आदार दिल्या प्रमाण ह्या मिसा बलिदानांत आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार आमी समेस्तांच्यो गरजो देवाचेर बाबार दवरून बापा मुखार आमी उबारुया. पोरचेन विचून काडलेले आमचे सरकारी अधिकारी आपलेपण सोडून बरे सामारिकार्थी जावं बापाचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या फिरगोजेनी पवित्र सभेची समाजीक शिकवण आमी शिकूं आनी आपणावूंक समाजाक जेजूची काळजीदार गोवाय आमी जावूं बापा लागीं बोल मागुया.
आपलेपण सोडून मनशाक अभिमानान लेखूंक सोमेस्ताचें बरेपण पळोवन दोयालाय दाखोवंक जेजूची खुर्साची श्रुती घेवन बरे सामारिकार आमी जावं बापा लागीं मागुया. क्रिस्ताक परगोटपाच्या वावरांत मिसळ आसलेल्यांनी असल्या वावळाक काळजीदारपणी फुडें करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. स्वर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, तुझ्या आदाराचेर पातयेवन न्ही फकत आमच्यो पूण सोमेस्तांच्यो गरजो मनान दवरून कायमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारल्यान ती तुजे दोळ्यान आयकून शार्ती पावय. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हजे बाबा भयणी, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. देव आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचे बोगसणे जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सोर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सोर कळ्यांनी सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजलें, रुखांतावन जिवीत उपजचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. की तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवृत आनी स्वर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Sorry,
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवणतोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकांचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडांनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचे विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, फिलिप नीर आमच्यो गोळी बापा आनी सगळे याज्ञिक वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुतक तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या सोमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळय फावक. आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता. किरीत भाशेन बापा ह्या आल्तरे मुखार जमलेल्या ह्या तुज्या भक्तां पासून आमी सदांच सान फ्रांसीस सावेराचें जिवीत आमचें जिवीत करून काण घेवन जेजूक आमचो दायज करून आनी आमचें जिवीत ताच्या हातान घालूंक तूंच आमकां आदार आनी कृपा दी. ओंकार मरे देवाचे माये सांगाती सान जुसे तिच्यो बागेवन पती बागेवन धर्मदूतां सान फ्रांसीस सावेर सान जुसे वाज आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकांय वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर मंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां आनी मागणें म्हणटना म्हज्या बापा म्हणूंक शिकोवंक ना पूण आमच्या बापा म्हळ्यार सगल्यांचो बाप. कितें भशेन दुसऱ्यांचो हुस्को आसतली आनी आपलेंपण सोडून दुसऱ्या सगळें बरें शिपडायतली आमकां कर म्हूण मागून तेंच जेजून शिकयलें मागणें भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिदांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काटलेले आमची कापड कर. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काटलेले आमची कापड. देवाचे सेवे संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती. होच तो जेजू देवाचो पूत. देवाचो पूत जावनय आपली गोद ताणें सांबाळूंक ना पूण सगलें विसरून सोडून आमचे पासो तो खालतो जालो उदार जालो कुर्सार तो मेलो. त्याच जेजूची देख घेवन आमी आमचें आपलेपण सोडून दुसरें सवें बरें करून शिपडावंक सोदतलीं ती सगलीं सुभागी. सुम्या सदपर म्हजे येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या पुत्रान म्हाका सगलीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवंक मेळटलें. बसलेलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यांव घेवंक वेचें. एकीच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव वो जेजूक शेवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेजू आमच्या खालसान आलेलो आसा ओगेपणांतल्यान आमच्या खालसा म्हणून ताका आमी दिनवासूया. प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवन आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगळीं बसूया. आयज बॉगीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 4थो दीस. आतां 10:30 वाजता मिसाची भेट आसतली. सांजेच्या 3:45 वाजताक सोशल अपोस्टोलेट कारितास CSJP ही मांडावळ करतली आनी उपरांत 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातली. बेस्तारा दीस 28 नोव्हेंबराची 10:30 वरार मीस आसची ना पूण अंतर धर्मीक मेळावो वो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 वाजता मीस आसतली. सगळ्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसाराक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 वाजता ते 11 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणे करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवूं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयाक आमच्या व्हॉलंटियर्सा कडच्यान तुमच्यांनी घेवूं येता. तशेंच हे पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी आमकां मेळटा. कोणूय फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर रॉयल आनी तशेंच देवाच्या उतराची मोडणी करून दिल्या आमकां आमचो दियाक हिस्टन तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सगळीं सांगतान बागीवन फ्रांसीस शावेराचे मागणे आमी करूया. बागीवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं केलोय आनी तुजो जीव जोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता.
ह्या वेळार सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापा मुखार आमची मागणी आमी दवरुया. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटाव. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन आपलेपण पयस करून बऱ्यो कन्यो करूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोदकार. ह्या मिसा गायनाची मांडावळ केल्या जॉन आनी ताचे सांगात्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. चुत्राय माटवान आसात तांकां पयली बार सोरूंक दियात, खेट करिनाकात. मिसा दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची कशी आसूं जाल्यार तुमी बाजिलिकेच्या दारान लेटेची टेबलार वचून मेळची. नव्यानाची सगळी मिसां आमकां boutjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनी आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मिस पळोवंक मेळटले. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसल्याय बॅग वा पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडीच कंट्रोल रुमांत वा पोलिसेक कळोवची. बाजिलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड साउंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुझेवाचाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
check. Check test. Check.
दिसाची सुरवातीक सगळीं उबी रावुया, गायन गावुया A6. बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुविख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबळीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आपलेपण सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. आयचो विशय बरेपण विस्तारप्याक तरेतरेची आव्हानाक फुडो करचो पडटा. हो वाव सोंपोनूय जो असल्या आव्हानाक दितायेन फुडो कोत्ता बरें विस्तारीत रावता तो जेजूचो नीज गवाय जाता. आयज सांत मोनिकाच्या कॉन्व्हेंटांत आसलोल्या अजापांच्या पवित्र खुर्साचो उगडास करून आमी परब समारंभता. आपलेपण सोडून बरें विस्तारूंक खुर्सार मेलेलो जेजू आमकां स्फूर्ती आनी देख ताचो आदार मागून हे मिसांत वांटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतांत असलो वावर कोतेली कांतीम आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे खालचीदार परगटणार जावंक ह्या मिसांत मागुया. भाव भयणीनो, दरेक क्रिस्तांव जेजूचो मनीस, जेजूचो मोग तो अनुभवता आनी देवान ताका आपलो मोग दुसऱ्यांक दिवंक धाडला. ह्या पोणें ही कार्या जायत पोणें आमी कुशीन दवरून आमचोच हांवपणाचो मोग केला. देवाची बोगसणी घेवया आनी जिवितांत सदांच आमी दुसऱ्या सभेन दयाळ मोगाळ जावंक वावरुया. देवाची काकूत मागुया म्हणून हांव पातकी सोर पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो हुसो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायगो सुदांचे अंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सगल्यांक सासणाच्या जिविताक पावूं. Christ
तुया प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इनपण भोगचें म्हूण उगोनी जाणवयन आनी मोगान तुवें तारायले ओगूट ओळखून जो प्रमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख बगूंक आमकांय उबारून व्हर म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासनाच्या ससनांक बागेत पावलून फिलिपांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो जेजू क्रिस्त देवाच्या सैबाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच काली केलो मनशां भाशेन जिवून तेवून तो कावतो जालो मोरो पर्यान आनी कुर्सार मोरो पर्यान कालतो देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें हे पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें देवाचें उतर आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये आनी एकदां म्हणुया सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे हांव सांगूंक वता ताका कान दी ओपाऱ्यांनी खबर सांगता पुर्विल्ले घोट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे दवरता जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये तो तांकां मार घालतलो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागतली आनी काळजान तान ताजेशी परतवतली तेन्ना देव आपलें कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतलो आनीक एकदम जबाब म्हणुया सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप तांच्या ओठांची उतरां फटकिरी ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वासी ना जाली जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये पूण आपले व्हडे कोंडवाळायेन ताचें पातोक ताणें भोगशिल्लें आनी ताका सोडयली आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना जबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये उद्गाराक सगळ्यो उबी रावया सुमिया जेजू क्रिस्ता नमन वंदन महिमा स्तुती दिनवास तुका तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली
परस्पर तुमचे सोबे आसूं. जिवा परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हळें, स्वर्गांत देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचे विस्वास तेवतेल्या सोमेस्तांक सासनाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचे विस्वास तेवतात ते सगळ्याचो नाश जायना जावच्याक, पूण ताका सासनाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तेचें फर्मो मारूंक न्हय, पूण आपल्या पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो नोवेनांचो चवथो दीस आनी सोबीत सुंदर विशय म्हळ्यार आपलेपण सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक पुरगुटूंक वचुया. मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर ह्या दिसांनी सगळ्या गोंयच्या कोणशांनी सकाळच्या वेळार ते रातच्या वेळार पर्यंत हांगासर आमी धांवत येता. भागवत फ्रांसच्या वेळा उदेशी जेजूक पळोवंक, जेजूचें उतर आयकूंक, ताचो उदीक पाटलाव करूंक आनी जें कितें ताणें शिकयलां, जी पावलां तो चल्ला, हीच पावलां आमची जावंक. आनी भाशेन जिवीत आमचे संवसारांतलें उदीक बऱ्या कोन्यांनी भरूंक आनी जिवितांत न्हूच वर्सांनी आमी जिवंक, पूण बऱ्यो कोन्यांनी हें जिवीत आमी रगोवंक. आनी दृश्टीन जंय बायगून फ्रांसच्या वेर बापाशी गेला थंयसर इस्तान आमकां फाव जावंक. ही आमची आशा, हो आमचो शेवट, हो आमचो निर्णय. आनी हीच असली काळजा मनाची भावना घेवन ह्या साब्याच्या गोंयांत वर्सा वर्सा आमच्या कुटुंबा पासत आमी येता. आमच्या भुरग्यां बाळां नातरां सगळ्या पासत आमी मागता. ही पावलां चलूंक दुनियाचो आदार आमकां फाव जावंक आनी भाशेन सुखान दुखान पिडीन भलायकेन विस्वासपणान आमी हे स्थान सर्गीचें आपणावंक. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच ह्या पवित्र जाग्यार जेन्ना आमी जमा जाल्या व्हडले खुशालकान आमी येता. सकाळच्या वेळार जावं इतली पयसतान, कित्याक आमकां जेजूची गरज, आमकां देवाच्या उतराची गरज. कित्याक मनीस भांगार मोतयान जियेना, पूण मनीस देवाच्या उतरान जियेता. एक उतर जावन आसा जाल्या भाशेन एक वज्र जिविताचें, आनी ह्या उतरांतल्यान आमचें जिवीत आमी मांडटा. लोगनीक जिवीत मांडटा, याज्ञीक जिवीत आमी मांडटा आनी उतरा उदेशी हो संवसार एके भाशेन चलता. आनी जेन्ना जेन्ना हे उतर आमी मोडटा, ह्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना, तेन्ना सगळी दुस्पोट आमी पडयता आख्या शिस्तीचेर. झुजां मोडां येतात, दुयेंसां येतात, सरकार पडटा, वयर सरता, कित्याक हे उतर आमी मोडटा. तर मोगाचे भाव भयणीनो, आयज हे नवें करता आसतना बायबल फ्रांसच्या वेर आमकां एके भाशेन सुचयता आमचें आपलेपण कुशीन दवरूंक, आमचें आपलेपण जरा भाशेन दामून दवरूंक, आनी जें कितें संवसाराक समाजाक बरेपण दिता तें एके भाशेन मुखार वचूंक, तें विचून काडूंक. आयज मोगाचे भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जारपी आमच्या आपलेपणाक लागून एगोइस्टीक कॅरेक्टर जेन्ना आमचें बरें जमता तेन्ना सगळी दुस्पोट आमी पळयता.
शांती एके भाशेन काळखान पडटा आमीच पळयता आमच्या भारतान काय बरो आमचो भारत देश जायती जाणवाय आमची सोरची आसा कितली ग्रेस परंपरा आमची लागीं आसा कितले विद्या कितली जाणवाय आमची बरी आसा पूण जेन्ना आमी बरेपणाक वेंग मानना पूण जर भशेन हांवपणाक एगोइस्टीक कॅरेक्टर हे सुद्दां वेंग मारता तेन्ना डिस्प्यूट चलता आनी आयज ह्या आमच्या भारतांत आनी आमच्या गोंयांत बाबडो उसली उनीत पोतून निर्माण जाता आनी उनीत उरीची ही जर भशेन आमची पोरसां रोडटा बरेपण ना गरीब जोणटेक जावं ल्हान मनशांक जावं शिकलेल्या मनशांक स्वात मेळना नोकरी मेळना आनी भशेन सगळें काळोख रात चलयता आनी हे दृश्टीन जायते आमचे बऱ्यांतले बरे तकलेन भरलेले गिन्यानीक तरणाटे चेडवां चेडे जरा भशेन गोंय सोडून भायल्या गांवांनी वतात कित्याक मोगाळच्या बाबडो ही दिसपोड आयज आमचे मोरे हे आपलेपण सोडून बऱ्यापणाक वेंग मारूंक हे आपलेपण आयज भोव मोतान आमचे मोरे चलता मोगाळ बाबडो जेजून सदांच आपलें जिवीत मोडलें सगळें जिवीत आमकां दिलें घेयात आनी खेळात ती मुळची कूड आपणाकूच आमकां दिलो आनी आपल्या जिवितान खरेंच आमचो शीम नासलो मोग ताणें केलो सगळ्या वेळार सगळ्या निमतान ताणें सगल्यांक वेगोयले काकूत केली दोळाय दाखयली तुमी कश सोंसलेना म्हजी सोडशी घेयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्ता पावलो हेच ते मनीस जेजूची पावलां चलतात जी देवाची उतरां आयकतात ताका न्हूच जिविताची शांती पूण सासणाची सवस्काय गावता आनी आयज हे नोवेन आमी कोत्ता बागून फ्रांस शेवेराची आनी ह्या बागून फ्रांस शेवेरान जरी तो ताचें मन दुसरें आसलें संवसारीक मन आसलें जेन्ना जेजुईत सांते लोयोला ताका मेळ्ळो ताणें ताची वाट जेजूची थारायली आनी जे दिसा जेजूक ताणें ओय म्हणलें ओयकार दिलो जिविताचो भाव म्हणून मोरो पर्यंत जिवितूच देवाची खोशी ताणें केली देवाचो मोग ताणें विस्तारलो आनी देवाक पडली देणी कुरपेची सगळ्याचेर ताणें फांकारायली आनी आमकां सगळ्यांक व्हडल्यांत व्हडलें भाग कित्याक ह्या भागवतान आपलेपण सोडलें हांवपण सोडलें म्हजें कांयच ना पूण हांव देवाचो आनी देवाक ताणें आमकां दिलो जेजूचो मोग ताणें आमकां दिलो थोड्या भागवता दिशी हो जेजूचो मोग आमी आकारुया ह्या भागून फ्रांस शेवेरा दिशी जेजूच्या मोगाचे मोगी आमी जावया न्हूच उतरांनी पूण आमच्या बऱ्या कुंद्यांनी कित्याक आयज असलो मोग आनी असल्या मोगाची आयज गोंयकारांक चड गरज आयज जेन्ना गोंयकारपण आनी गोंय एकसुरेन जायत वेता आयज जेन्ना आमचे जाणटे चडटात वाडटात आयज जेन्ना आमचे तरणाटे हे तरणे रगत भायल्या गांवांनी घडी प्रवेश करता जावं नोकरेक लागून जावं आपलो फुडार पळोवंक तेन्ना मोगाचे बाबडो आयज आमी जें उतर दिता तें उतर काल्तिकायेन सांबाळूंक आनी पेल्याच्या बसत आनी दुसऱ्या बसत सकलाक पडल्या बसत समाजाक देगेक आशिल्ल्या बसत आमची बोऱ्यो कोन्यो करूंक चड गुचीचें तर आयज मोगाच्या बाबडो बागून फ्रांस शेवेरान आपलेपण सोडून दिलें व्हडले ग्रेस फॅमिलीचो ग्रेस कुटुंबाचो ताचो जल्म जालो सगळें ताका आसलें गिन्यान ताका आसलें व्हडली जाबाची उनिवर्सिटीन शिकोवप ताका जागो आसलो ते सुद्दां सोडून दिलें कित्याक देवाच्या मोगा पासत आनी देवाचो मोग हे भाशेन आमकां तार दिना आमी जाणा भागून पावलो म्हणटा देवाचो मोग म्हाका तार दिना म्हाका धाडटा म्हाका आपयता असल्या देवाच्या मोगान ताका आमच्या गोंयांक धाडलो आमकां व्हडलें भाग मेळ्ळें तर आयज जेन्ना आमी ताची पांयशी आयल्या ताका जर भाशेन आमी नमान दिवंक आमी आयल्या तर तो आयज आमकां सांगता आपलेपण सोडात दुसऱ्या पेल्या सवे तुमच्या घरांत जाणट्या सवे शेजार समाजा मोरे एक मोगाची समुदाय जियात
आयज मोगाची बामणो एकसूरपण चडत वाडत आसा. आयज आमकां आमच्या एक एकल्याक आमची गरज, बरे उतराची गरज, बऱ्या कोन्याची गरज, बऱ्या त्यागाची गरज. तर असल्यो गरजो आमी शार्ती पावया. आमी असले बागोवन फ्रांसशेवराचे दूत बरे गोंयकार क्रिस्ती जावया. आनी ताणें आपलेपण सोडून बरें आदारलें, अशेंच आमी बरें आदारुया. जे भाशेन पवित्र पुराणांत आमकां उतरां मेवतात, Petrasivid bene facendo et sanando omnes. जेजून सगळ्यांक बरें केलें, पिडेस्तांक बरी भलायकी दिली, दुखेस्तांक बुजवण दिली. असलें जिवीत निर्मळ सोबीत सुंदर जेजून आमकां दिलें. असलें जिवीत बागून फ्रांसशेवेरान आमकां गोंयकारांक दिलां. तर हें दायज, व्हडलो गिफ्ट, तें व्हडलें देणें आमी न्हूच साकारुया. हांगासर येवन पुणें देणें हें बरेंपण आमी वांटुया. आमच्या जाणट्यांक, आमच्या आवय बापायक, आमच्या अनाथांक, पिडेस्तांक, आमच्या भुरग्यां बाळांक हे दृश्टीन देवाचें राज उदीक शांती मोगाचें करूंक आमी वावरुया. आनी आयज कालतिकायेन देवा लागीं मागुया. आमेन. उबे रावया. जेजून सगळ्यांक बरें केलें. पवित्र आमकां सांगता, बरें करून जिवीत ताणें सारलें. बायबल फ्रांसशेवेर नीज जेजूचो मोगी ताणें बरें केलें, बऱ्यो कोन्यो आदारल्यो. होच जेजू बायबल फ्रांसशेर रावदेशी आमकांय बरेंपण करूंक, बरें जिवीत जिवंक आमकां आपयता. थोडी मागणी आमी सदांच बरें करूंक बापाक उरपुया. पोरजेन विंचून काडलेल्या आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपलेपण सोडून बरे समारितकाते जावंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या फिरगोजांनी पवित्र सभेची समाजीक शिंकोण आमी शिंकूंक आनी आपणावंक, समाजाक जेजूचे काळजीदार गोवाई आमी जावंक बापा लागीं बोळ मागुया. आमचे आपलेपण सोडून मनशांनी अभिमान लेखूंक, समेस्तांचे बरेपण पळोवंक, दयालय दाखोवन जेजूच्या कुर्साची स्मृती घेवंक बरे समारिकार आमी जावंक बापा लागीं मागुया. क्रिस्ताक परगटपाचे वावरान मिसळ आसलेल्यांनी असल्या वावराक काळजीदारपणी फुडो करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा सुर्गींच्या आमकां बरें समरितान कोर. आमच्या वाड्यांत, आमच्या घरांत जंय आमी आसा, जंय आमी वावर कोत्ता, सदांच दुसऱ्या सभेन दयाळ मोगाळ कोर. बागून फ्रांसशेवेरा सगळ्यांचेर आमचेर आशिर्वाद घाल आनी आमकां बरें समरितान कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या आदरात सगळे स्वर म्हणून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळे मनशाकुळाक पातकाचे बोगसणे जुळून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितोळ कर. व्हडले पवित्रयेक आमकां उबार म्हूण विश्वासान तुजे लागीं मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू, आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोरपवितरांनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशाकुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें तारायले. रोकांतान मरण उपजल्ले, रुखांतान जिवीत उपजोवचे. रुखा वरवीं देंवचार जोयती भोवन जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सा जोयती भोवन जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दौलबार तुजी तोर महिमा कांटात. तांची संगती आमचे इताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस्त घेयात आनी अंतरे पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासरी कोराचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मिळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कुरात. बाबार्ताचो गोड परगटुया. सोम्याचे आमी बापा जेजूच्या मोन्यांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडीन रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक, फिलीप मेरी आमच्या गौरी बापाक आनी सगळ्या यात्रिका वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भावांक भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पळजडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती निर्मल पोती भाग्यवन सुजे भाग्यवन धर्मदूता सान फ्रांसीस शावेर आनी सगळे तुका मानवल्या त्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखाक आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर परवेदार बापा सोर बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. भाग्यून फ्रांशेवेरान सोनांच देवाचो मोग केला. देवाच्या मोगान तो रावला. दुखेस्तां पिडेस्तांक ताणें बुजवण दिल्या आनी आयज आमी सूख आयली आसा ह्या बेगोनाच्या बुजतीन आमचेय गाय पिकूंक. तो ताचे उदिशी जेजू शिकयल्ले मागणे उदिशी आमकांय आनी आमच्या कुटुंबान सगळी बरेपणांचे गूण आमकां दी म्हूण बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दये करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरोशान ओंत्रेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय सगळ्या कांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी परतुया महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें जे दोन दुतांक म्हणलें
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जज येताय राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक सुर्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शरीर संस्काराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शरीर संस्काराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शरीर संस्काराचे पाप काटले आमकां शांती दी उड्यारपान सुस्काल्लो जेजू बागम फ्रांशवेरान ताचो मोग केला ह्या मोगांत तो रावला आनी मोग आयज गोंयकारांक आनी सगल्यांक ताणें दिला ओंडो जेजू आमी शिवतांव आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना तुज्या अवतारानूच म्हाका भलायकी मेळटली सगळीं बसुया आमकां सगल्यांक जेजूक शिवंक मेळटलें बसलेली आसात ताणी दोनूय वाटेन कुमन्यांक घेवंक वेचें एकीच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कुमन्या व जेजूक शिवूंक फुडें सरचें कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए। Jesus of the
जेसू आमचे काळसान आयला तर ह्या वेळार आमचे दोळे धापून हे जेसूक ओगीपणी आमी दिनवासूया. प्रार्थूया. सुम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सालम कोर्टान तुवें बापाक भेटलेल्या तुझ्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय. तुझ्या कुर्सातान उजवतेल्या दैवीक जिवान आमकां बोरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुझ्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल तेका येन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सगळी बसूया. आयज भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नवनाचो चवथो दीस. सांजेच्या 3:45 वाजता मिसाची भेट आसतली आनी हाची मांडव करतली सोशियल अपोस्टोलेट कारितास CSGP आनी उपरांत 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले. ब्रेस्तारा दीस 28 नोव्हेंबराची 3:30 वाजता मिसाची भेट आसची ना, पूण अंतोर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 वाजता मीस आसतली. सगल्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसारात तुमच्या बाजलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 वाजता ते 11 वाजता पर्यंत आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजलिकेच्या आल्ताराचेर सतीम साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणे करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवूं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियर्स आसात तांचे कडसून तुमच्यांनी घेवूं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. कोणूय फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान व हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर जोसे आंतोन कोता हांकां आमी दिनवासताव. तशेंच गायनाची मांडवळ करतल्या फादर जॉर्सन आनी ताच्या सगळ्या वांगड्यांक आमी कांय सांगता. देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. भाव भयणीनो, भागो सांत फ्रांसीस शेवेर रावू दिशी देवाक दिनवासतना हांवें देवाक दिनवासता. म्हज्या जिवितान जायतें बरेंपण घडलां आनी ज्या तेंपारतान हांव बिशोली पादकार आसलो थंयसरतान नावेली जावं वास्को आनी आतां शिशिली एका वर्साक सदांच म्हज्या सांगाताक जी म्हजे फिरगूळकार आसात ताचे बरोबर साफे शेवेराक दिनवासूंक ताची मजत मागूंक आयिल्लो आसा. आनी आयज म्हजे बरोबर गितां गायल्यान तुमकां सगल्यांक क्रीत भाशेन बाजलिका बोन जेजूसच्या पाद्रींक हांव दिनवासता. आनी भावार्थ जे ते भावुकतात
मोठ्या प्रमाणात सगळे गोंयकारांक एकवटान मोगान हाडूंक तांचे पासत मागता. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक. सवेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पवित्र देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडूड कर. सगळी सांगतान आमी फ्रांसीस शावेराचे मागणे म्हणुया. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेच लाजताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवाजता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. आमी सोण एकलो आमची गरज सान फ्रांसीस शावेराची मजतीन बापा मुखार उबारुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोडटा पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. सुत्राय मागवण आसात ताणें पयलें भायर सरचें. मिसा दिवंक कॉरिडोरान कावंटर आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची कोणाक कशी आसत जाल्यार ताणें बासिलिकेच्या दारान लिटाच्या टेबलार वचून मेळचें. नव्यानाची सगळी मिसां आमकां bojesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.ajgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनीक आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 वाजताचे आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटले. तुमच्या कशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान तुमी ती दिवची. कसले बॅग व पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमान व पुलिसेक कळोवची. बासिलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जोसेफाच्या जिविताचेर
आटापलोली आसा.
नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:8 सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. Remember the Sabbath day and keep it holy. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:12 तुमच्या आवय बापायंक मान दियात. Honor your father and mother. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:13 जिवेशी मारू नाकात. You shall not kill. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:14 पोरद्वार करू नाकात. You shall not commit adultery. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:15 चोरू नाकात. You shall not steal. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:16 तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात. You shall not give false evidence against your neighbor. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17 तुमच्या पेल्याच्या बायलेची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's spouse. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17 तुमच्या पेल्याच्या वस्तूची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's property. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्खाचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुली 13:18 म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुरां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. May you be blessed, my daughter, by God Most High, beyond all women on earth. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. लूक 10:27. सोगल्या तुज्या काळजान, सोगल्या तुज्या जिवाच्या बोळान, सोगले तुजे शक्तीन आनी सोगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कोत्तलोय आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कोत्तलोय. You must love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength and with all your mind, and your neighbor as yourself. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, उस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 1 कोरिंथकारांक 13:13. या आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ, बोरवासो आनी प्रितीमोग हे 3, पूण हांचे मदें उत्तम तो प्रितीमोग. As it is, these remain: faith, hope, and love, the 3 of them, and the greatest of them is love. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, उस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. माथ्यू 10:16. आयकात, ल्हान मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर, तरी पारव्यां परी सादीं जायात. Look, I am sending you out like sheep among wolves. So be cunning as snakes and yet innocent as doves. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, उस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 1 कोरिंथकारांक 13:4-7. प्रितीमोग कोणाचेय कितेंय सोंसून घेवपी आनी सगळ्या थंय दयाळ मोवाळ. प्रितीमोगाक नाटकां येना, बोडां येना, गोरवूय ना. प्रितीमोग दुसऱ्या कडेन माणसुगेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोदिना. प्रितीमोग राग चडूंक दिना, कसलेंच वायट मनान दवरिना. कोणेन वायट केलें म्हूण प्रितीमोग खुशाल जायना, पूण कोणूय बरें करीत तर प्रितीमोग संतोसता. प्रितीमोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खडी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, वरवास धरून रावता, सोशणिकायेन आनी दिरान सगळ्यांक फुडो करता. Love is always patient and kind. Love is never jealous. Love is not boastful or conceited. It is never rude and never seeks its own advantage. It does not take offense or store up grievances. Love does not rejoice at wrongdoing, but finds its joy in the truth. It is always ready to make allowances, to trust, to hope, and to endure whatever comes. Love never comes to an end. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, उस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 1 कोरिंथकारांक 12:12. खरेंच जशी मनशाची कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात, आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. For as with the human body, which is a unity, although it has many parts, all the parts of the body, though many, still making up one single body, so it is with Christ. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, उस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. एजिकियल 34:26-28. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलों, आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलों.
तुमच्या आंगांतले तुमचे फातराचें काळीज हांव कोंचून काडटलों आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलों. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलों आनी तुमी म्हजी पोरजां जातल्यात आनी हांव जातलों तुमचो देव. I shall give you a new heart and put a new spirit in you. I shall remove the heart of stone from your bodies and give you a heart of flesh instead. I shall put my spirit in you. You will be my people and I shall be your God. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 2 कोरिंथकारांक 5:17 कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात तर ती एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. So for anyone who is in Christ, there is a new creation. The old order is gone and the new being is there to see. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. एफेसकारांक 5:20 आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाक आमच्या बापाक सदांच आनी सगळे सुवातेर दिनवाशीत रावात. Always and everywhere giving thanks to God, who is our Father, in the name of our Lord Jesus Christ. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेरेमियास 29:11-14 सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमचे विशयी म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणो. ती येवजण म्हणल्यार शांती दिवपाची, नश्ट हाडपाची न्हय. येवजण तुमकां बोरवाशान भरलेलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. तुमी म्हजेशी येवन म्हाका उलो मारतात आनी प्रार्थना करतात तेन्ना हांव तुमचें आयकतलों. तुमी म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलों. सगळ्या काळजान म्हाका सोदूंक येशात जाल्यार हांव तुमकां मेळटलों. उलयता तो सर्वेस्पोर. Yes, I know what plans I have in mind for you, Yahweh declares. Plans for peace, not for disaster, to give you a future and a hope. When you call to me and come and pray to me, I shall listen to you. When you search for me, you will find me. When you search wholeheartedly for me, I shall let you find me. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रकाशनी 3:20 ओ पळय, हांव दाराचे उंबरार आसां आनी दारार मारतां. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करतीत, तांच्या घरांत हांव भितर सरतलों, तांचे बरोबर जेवतलों आनी तीं म्हजे बरोबर जेवतलीं. Look, I am standing at the door knocking. If one of you hears me calling and opens the door, I will come in to share a meal at that person's side. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां हेमखणांतल्या उज्यांतलीं, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, बर करून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना
स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सूर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. Now a great sign appeared in heaven, a woman robed with the sun, standing on the moon, and on her head a crown of 12 stars. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. दोर्मदूतांचो इतिहास 17:28. ताचे सोबे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. In him we live and move and have our being. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. स्तोत्र 34:8. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. Taste and see that the Lord is good. He is happy who seeks refuge in him. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. स्तोत्र 27:4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून बगूंक, ताच्या मंदिराचे दोळे लावन रावंक. There is one thing I ask of the Lord, for this I long, to live in the house of the Lord all the days of my life, to savor the sweetness of the Lord, to behold his temple. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. स्तोत्र 91, 14-16. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलों. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलों. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलों. आकांतांत हांव ताचे सांगाता आसतलों. हांव ताका वाटायतलों आनी व्हड कोत्तलों. His love he set on me, so I will rescue him, protect him, for he knows my name. When he calls, I shall answer, I am with you. I will save him in distress and give him glory. With length of life I will content him. I shall let him see my saving power. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. लूक 12:34. तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. For wherever your treasure is, that is where your heart will be too. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. माथ्यू 16:25. कित्याक जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात, ती आपलो जीव ओगडायतली, पूण जी कोण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायतात, ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली. Anyone who wants to save his life will lose it, but anyone who loses his life for my sake will find it. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये,
आम पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. स्तोत्र 23 सगळे म्हज्या जिवितांत तुजी दया मोया म्हाका सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल करूंक म्हजें ठिकाण. Surely goodness and kindness shall follow me all the days of my life. In the Lord's own house shall I dwell forever and ever. नोमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्परचे ठांय आसा. ओस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. लूक 1:38 तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकण, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा पोरमणे. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्परचे ठांय आसा. ओस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जुआंव 3:30 तो वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार अदीक ल्हान जावंक जाय. ही मस्ट इनक्रीज, आय मस्ट डिक्रीज. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्परचे ठांय आसा. ओस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. आपलेपण सोडून बरे आदारूंक क्रिस्ताक परगटूंक वचुया आयचो विशय. बरे विस्तारपाक तरेतरेच्या आवाहनांक फुडो करचो पडटा. हो वावर सोंपनूय. जो असल्या आवाहनांक दितायेन फुडो करता, बरे विस्तारीत रावता, तो जेजूचो नीज गोवाय जाता. आयज संत मोनिकाच्या कॉन्व्हेंटांत आसलेल्या अजपांचो पवित्र कुर्साचो उगडास करून आमी परत समोरमतांव. आपलेपण सोडून बरे विस्तारूंक कुर्सार मेल्लो जेजू आमकां सुफुर्ती आनी देख. ताचो आदार मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतांतलो असलो वावर करतली खाती आनी सगळे व्यक्ती क्रिस्ताचे काळजीदार परगटणार जावंक ह्या मिसांत मागुया. मोगाळ बाबणीनो, आयच्या विसयाचो आनीकदा उगडास करता इंग्लीश भाशेन. सेंट टू प्रोक्लेम क्रायस्ट बाय रिस्किंग डुईंग गुड. आनी आयज हे नवीन भेटयलां आमच्या धर्म प्रांतांत जो समाजीक मुनारपणाचो वावर चलता त्या वावरा पासत. हो वावर करतली 3 व्हडलीं खातीं म्हणल्यार कारितास गोवा, जाच्या खाला जायते प्रोजेक्ट्स भुरग्यांक, वस्तुऱ्यांक आनी हेरांक जो चलता. कावन्सील फॉर सोशियल जस्टीस अँड पीस, समाजीक नीत, समाजीक वावर ह्या खात्यांतल्यान चलता. आनी सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल टुरिजम, पर्यटना पोर्टांनी जे नितीचे वावर ह्या खात्यांतल्यान चलता. ह्या तिनूय खात्यांत वावर करतल्या भाव भयणी पासत जी जायती मेहनत करतात, जायते त्याग करतात, तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद. तशेंच ह्या खात्यांनी जे वडील वावुरतात तांचेरय देवाचो आशिर्वाद. आनी ह्या वावरांतल्यान सगळ्यांक बरें फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटींत मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती पडी आमी वांटो घेवंक. बरें करून जेन्ना एक रिस्क आसता, जेन्ना एक संकट आसता, आमी जायते फावटी आंग काडलां. जें सोंपें आसा तें बरें करूंक आमकां बरें दिसता, पूण जें अवघड आसा आनी आमच्या बरें करूंक गेल्यार फाटीं वता, तसले परिस्थितीन बरें करूंक आमी जायते फावटी फुडें सरूंक ना. ही आमची चूक ओळखून घेवन देवाचें बोगसणें घेवंक आमी तयार जावया. सगळीं बरोबर. हांव पातकी स्वर्ग पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवान सदांच सांतवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Soumya
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशाकुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमणींतान उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजू ताई दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोद आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामांचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जिवन त्या वन तो खालतो जालो. मोरो पोरयान आनी कुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोचणेन परगटचें. देवाचें उतोरें. देवाचें उतर आमच्या कानार सादला. ताका आमचो जबाब हे परी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चित दिवन आयक म्हजे परजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारीनी खबर सांगता, पुर्विले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापें करता. सबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांतान ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. सबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या वोंटांचीं उतरां फुटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. सबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवलायेन तांचे पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. सबाब सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगळीं उबी रावया. Sorry,
सोमया जेजू क्रिस्ता नमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका तुझ्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorvis potum ce Sophiasu. Cioa pormoni Gesù Christa ce shumortoma. Jesun Nicodemak म्हणे स्वर्गांतल्यान देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गात चडूंक ना. जसो मोइसेसान ओरोण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तेचें फर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडला. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तो महाने मोकाल बाबानो आनी भयणानो, आयच्या मिसाचे सुरवेक फादरान आमकां उगडास केला की आयचो दीस समाजीक प्रेशिताये खातीर भेटयल्लो हो दीस त्या खातीर मागपाक आनी समाजाची 3 खात्यां विशीं ताणें आमकां उल्लेख करून सांगलें तेन्ना तातूंत वेगवेगळ्या तरेचो वावर चालू आसा. एक तातूंतलो वावर म्हळ्यार प्रिजन मिनिस्ट्री. आमची जायतीं भाव भयणां सुमार 60 जाण दिसाच्या दिसा वेगवेगळी टर्न्स घेवन प्रिजन कैदीखान्यांत कोलवाले भेट करूंक वेतात आनी वेगळ्या तोरांचो थंयसर वावर चालू आसा. ह्या वावरा मजगती आनीक तरेचो वावर आमी सुरू केलो तो म्हळ्यार तांकां एक संदी मेळटा जे कैद्यांत आसात, कैदीकार आसात, फर्लो आनी पॅरोल म्हणून तांच्यान 3 सुवनाक वा 1 म्हयन्याक घरा वचूं येता. तांचे बरे वागणुकेक लागून ही संदी तांकां उत्पन्न जाता. पूण ही संदी तांकां मेळटा जरी ती घरचीं तांकां व्हरूंक राज्य आसत जाल्यार आनी घरचीं जर व्हरूंक राज्य ना जाल्यार तांकां वचूंक मेळना. ह्या वावरांत आमी पळयलें तेन्ना तांकां ही एक संदी अशी तरेची उत्पन्न करची म्हणून आमी येवजण घेतली आनी जरी घरचीं व्हरोना तांकां आमच्यान व्हरूं येता अंडर प्रिजन मिनिस्ट्री असो आमी थाराव घेतलो. आनी ह्या निमतान मोगाच्या भाव भयणांनो तांकां शुअरिटी म्हणून दवरची पडटा आनी हे शुअरिटी मध्ये पुलीस स्टेशनाचेर वचून तांचे खातीर थंयसर बरोवचें पडटा. प्रत्येक पावटी ही शुअरिटी भरतना पुलिसांचो असो विचार जाता, फादर तो रेपिस्ट न्हू, तूं कितें व्हरता तांकां, तो किरमीदोळ न्हू, तूं कितें व्हरता तांकां तुमचेशी दवरपाक, असो तांचो होट जाता. आनी प्रत्येक पावटी तांकां समजावचें पडटा सावन कोण व्हरोना जाल्यार हो वावर कोणे तरी करूंक जाय, कित्याक एका दिसा तांकां सुटका मेळचे खातीर ह्यो सवलत्यो उत्पन्न जावंक जाय.
जरी ते रिजनान आसतना भायर सरून वचूंक ही संदी तांकां मेळो ना जाल्यार तांकां सुटके खातीर सोंपेपण आसना. दे कॅनॉट बी रिलीज्ड until they have this benefit. Or risk बरें करपा वावरान. पण त्याच वावरान भितर मोगाच्या भाव भयणांनो, जरी गोराबे तांकां घेवंक राजी नासले, ते भायर येवन आमचेशी रावले तेन्ना आमचो सेंटर आसा ओल्ड गोवा, थंयसर ते येवन रावतात. आमच्या भुरग्यां वांगडा थंयसर जियेतात. आतां फाटलीं कितलीं वर्सां अशें वावर प्रत्येक म्हयन्याक एक तरी कैदी आमचे भशेन येवन रावता. प्रत्येक म्हयन्यांत अशें येयल्ले प्रिजनर आयज पासून कितले वर्सां जालीं केन्नाच कोणेच कायद्या भायर कसलोच वावर केलो ना. सो इट वॉज वर्थ टेकिंग दीस रिस्क टू डू गुड. आनी ह्या वावरांत मोगाच्या भाव भयणांनो आनीकूय उत्पन्न जालें. जरी गोराबे तांकां मानून घेवंक सोदिनासले, ते भायर येवन रावल्या उपरांत तांचे गोराबे एकठांय करपाक आमकां अश्यो संद्यो मेवल्योत. बट द रिस्क वॉज वन, द बेनिफिट्स आर मल्टिपल. आनी ह्या निमतान प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी हो विशय घेतला. आमी क्रिस्ताचे धर्म परगटना जावंक जाय बाय टेकिंग रिस्क. ह्या खातीर प्रितीच्या भाव भयणांनो, जरी तर एक हें उदाहरण तुमकां दवरता तुमच्या समोर, थोडेच दीस फाटीं म्हाका एक तरणाटें चेडूं मेळूंक गायलें आनी ताणें म्हटलें, फादर, आय हॅव गिवन अप माय जॉब because the management is asking me to fudge the accounts. I could not do this. I have given up. म्हाका म्हजे वडील सांगता अकाउंट्स परते बरोवचे, वांकडे बरोवचे. आनी हांवें म्हज्या जिवितांत असलें वांकडेपण केन्नाच म्हज्या आवय कडच्यान शिकूंक ना, म्हज्या शाळेनूय शिकूंक ना, आमी खंयसरूच म्हज्या दोतोनीन असलें शिकूंक ना. ह्या थोड्या पयशांक लागून हांवें हें वांकडेपण म्हज्या जिवितांत भितर घेवचें. आय टूक द रिस्क ऑफ रिजायनींग. आनी मोगाच्या भाव भयणांनो, शी इज कॉन्फिडंट दॅट गॉड वील सेव हर, गॉड वील प्रोवायड हर समथींग, बिकॉज शी स्टूड फॉर द व्हॅल्यूज ऑफ क्रायस्ट. प्रितीच्या भाव भयणांनो, टेकिंग रिस्क्स टू डू गुड इज बीइंग द प्रेझेंट डे प्रोक्लेमर्स. सोंपें चलता तेन्ना, सगळें दुसरें मानून घेता तेन्ना करपाक चड अवघड ना तेन्ना सगळेंच करूंक शकता अशें. पयसुलो देश सोडून दुसऱ्या गांवांत वचून क्रिस्ताची परगटणी करपी सांत फ्रांसीस शावेर, he took a major risk of his life. The transportation was not so easy in those times. He decided to make a big change for himself. तो एक फांकी जाणार जावंक सोदतालो आनी परतेंच ही फांक ताणें सोडून दिली आनी आयज त्याहून फांकीवंत जालो. क्रिस्तान ताका तसो केलो. He took the risk. Those who stand up for Christ never lose in life. A very shining example आमकां भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतल्यान दिश्टी पडटा. अशे तरेन मोगाच्या भाव भयणांनो, अनेक अस्तोरी फाटल्याच दिसांनी, थोडे म्हयने फाटीं अशें म्हणूंक लागली, past 21 years I have been denied my promotion in a government office because I am not ready due to things which are not right. For 21 years I have been denied promotion. I have borne all this for the love of Christ. Taking risks in doing good to be the present day proclaimers. मोगाच्या भाव भयणांनो, तुमच्या जिवितांत असले जायतीं उदाहरणां आसतलींच. How you have taken the risk of doing good in order to be proclaimers of Christ in the present times. We need to celebrate this today. We are celebrating this goodness of our lives. कित्याक आमचे वटेन मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या काळांत हो खुरीस उबारलेलो दिसूंक जाय, जाची आमी आयज परब समरमता. हो खुरीस वयर उबारलेलो दिसूंक जाय आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान.
ह्या खुर्साचे पोरमोड आनी ह्या खुर्साची रूच दुसऱ्यांक लागूंक जाय आमच्या जिविताच्या घडण्यांतल्यान. ह्या वर्साक आमी बऱ्या समाळेतकारांच्या वपारीचेर नियाळ करून आख्खें वर्स सारता. आमकां ह्या वर्साचो विशय आसा. He took a risk of helping that person. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ते चोर ताका चोरून व्हेला, ताका चोरांनी दवरला, तोच चोर हे मेजप माचप नासतना, कित्याक त्या काळार असली धोंगां घेवन रस्त्यार लिपून रावपी मनीस आसलेत चोर. असले मेजप मापप नासतना ताणें एक फुडाकार घेतलो ताचे सेवेक वचूंक, टू बी अ प्रोक्लेमर ऑफ क्रायस्ट. म्हणटच म्हाका भाव भयणान आमच्या जिवितांत असली उदाहरणां आसात, पवित्र पुस्तकान आमकां असली उदाहरणां आसात. आमी कशे तरेन रिस्क घेवन बरें करपाक मुखार सरूंक जाय, कित्याक आतांच्या काळार हे अदीक नदरेन आमकां घडोवन येवंक जाय. अदीक करून आतांच्या काळार म्हणटा हांव, कित्याक the picture of our country, we are moving into difficult times, and it is only our lifestyles can make a change. आमच्या जिविताचे वागणुकींतल्यान आमी दुसऱ्यांची काळजां मनां जिखूंक शकतात, उतरांतल्यान न्हय. तर हें आमकां एक आव्हान, to do good by taking risks is a challenge for us today. This is the type of cross we have to carry today. हे तरेन म्हाका भाव भयणांनो, आमच्या जिवितांतली एक वेगळे तरेची वागणूक उत्पन्न जावंक जाय. आनी ह्या नदरेन आमी जियेता तेन्ना म्हाका भाव भयणांनो, एक वेगळे तरेची कुशळकाय आमकां भोगतली. असल्या वावरांत म्हाका आमी ह्या खात्यांनी वावर करता तेन्ना जाय तो दुडवांची गरज पडटा. आनी एक तरेचे आमचो प्रोजेक्ट चलतालो थंयसर दुडवांचो खूब गरज आसा म्हणून एक मोठे कंपनीक, मायनिंग कंपनीक कळोन आयले आनी ते आमकां सपोर्ट करपाक आयले. खरें न्ही म्हाका भाव भयणांनो, आमी तर हे आयच्या काळाक प्रोफेट जातलेत, आयच्या काळाचे क्रिस्ताचे ध्येय आमी सांबाळटले जाल्यार हे घेवचें ना घेवचें हो मोठो विचार जाता. आनी ताका लागून क्रिस्ताचे ध्येय सांबाळटले जाल्यार, क्रिस्ताचे स्टँडर्ड्स प्रिंसिपल्स सांबाळटले जाल्यार असले थाराव घेवचे पडटा ना म्हणपाचे. आमी तांकां ना म्हटलें, दुसरे पावटी ताणें धाडून दिले आनी तिसरे पावटी धाडून दिले, तिनूय पावटी आमी तांकां ना म्हटलें. इट इज अ स्ट्रगल. We need that money, we need those resources, but we are saying no to it in order to stand for the principles of Christ. कित्याक एके वाटेन जे निसर्ग उमटावन उडयतात, पर्यावरण काबार करून उडयतात, तांचे कडचे आमी पयशे घेवन बरें कशें विस्तारतले हो विचार. This is the challenge that we have got to face. तर आयज म्हाका भाव भयणांनो, ह्या दिसा आमच्या जिवितांत असले जायते घडण्यो जातल्योत, जायती आमकां सैग मेळटलेत. We will get lot of opportunities to stand up for Christ. Let us do that proudly. With pride, let us stand up with Christ for his principles, for his values, for his standards. तेन्ना आमी रिस्क घेवन आतांचे धर्म परगटणार जातले. बागेवन फ्रांसीस शावेर एक महान धर्म परगटणार जालो. वैष्णव देशान येवन ताणें क्रिस्ताचो धर्म परगटलो. आयच्या काळाक असले धर्म परगटणार आमचे मदें आसूंक जाय, आमच्या साद्या चालत्या जिवितांत जिवंक जाय. आनी आमी करता तें बरेपण आमचें अदीक वाडोवंक आमी वावरुया. कोणें करूंक ना जाल्यार तें अदीक करपाक आमी थाराव घेवया. म्हणटच आमकां एक आयच्या दिसाक समारंभ करपाक संदी दिल्या देवान, टू सेलिब्रेट दिस डे ऑफ द गुडनेस थ्रू रिस्क्स दॅट वी हॅव बीन डुईंग. सगळ्यांक आमकां सगळ्यांच्या जिवितांत हे भाशेन आमी ओय म्हटलां क्रिस्ताक, ना म्हटलां वांकडेपणाक. तर आयज ही खुशालकायेन आमी वांटो घेवया
आनी देवाची कृपा अदीक नेटान वावरूंक अदीक मजबूत जावन अदीक खोलायेन क्रिस्ताचे आमी रोंबून रावन भाग्यन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आतांच्या काळाक आमी धर्म परगटणार जावया. सगळीं आमी उबी रावया. नागराक हात घायल्या उपरांत फाटी वळोन पळयता तसल्याच्यान आपणाचो शीस जावन वचो अशें जेजू म्हणटालो. आनी ह्या पासत जेजूची पाटलादारां जावंक सदांच सोंपें जावचें ना. रिस्क आडकोड्यो आमचें जिवीत संकटान घालपाचे असली परिस्थिती येतली आनी तेन्ना काळजीदारपणान फुडो करूंक आमकां देवाच्या आदाराची गरज, आमकां मागण्याची गरज. ह्या वेळार सगळी खालतीकायेन आनी भावार्थान आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. पोरजेक वेचून काडलेले आमचे सरकारी अधिकारी आपल्यापण सोडून बरे समार्य कार्ते जावंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, आमची आमच्या फिरगुजांनी पवित्र सोबेची समाजीक शिकवण आमी शिकून आनी आपणावून समाजाक जेजूच्या काळजीदार गवाय आमी जावंक बापा लागीं बोल मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, आमची आमचे आपलेपण सोडून मनशाक अभिमानान लेखूंक समेस्तांचे बरेपण पळोवन दयालय दाखोवन जेजूच्या कुर्साची स्फूर्ती घेवन बरे समारेकार आमी जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, क्रिस्ताक परगोडपाच्या वावरांत मिसोल आसलोल्यांनी असल्या वावराक काळजीदारपणी फुडो करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, आमची उगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी गरजो, खासगी हुस्के जे आसात, खरीत भाशेन आमच्या जिविताची परिस्थितीन जुंय बरें करूंक आमचो जीव संकटान कसो आसा, देवाचो आदार, देवाचें बळ आमकां मागुया. भोव मोगाळ बापा, सगळ्या संकटांमध्ये तुजी खुशी सोदून काडूंक तूं आयज आमकां उलो करताय आनी आमकां तूं उगडास करताय की तुवें आमकां सगळ्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तो बेजुडायचो न्हय पूण काळजीदारपणाचो आत्मो. पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी शक्तीन सगळ्या वायटांक फुडो करूंक आमकां तुजें बळ आनी कृपा फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आपल्या काळजात सवे भोगून
म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशाकुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशाकुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखान थावन मरण उपजल्लें, रुखान थावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर मोय वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Melo, Jezu život zala, Jezu nowianie polo. Jezu melo, Jezu život zala, Jezu nowianie polo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय संगाती भाग्यान धर्मनुतान सवकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक गजबोळकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धोरणदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती वाटुया. देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमचो मोग केला आनी आमचे पासत आपणाकूच वपून दिला तो जेजू हो पळय आसा. ताच्या मोगाची वेंग भोगूंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच ल्हान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजूक शूभ मेळटलें. बसलेलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुन्यांव घेवंक वेचें, एकीच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity.
कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव व जेजूक शिवंक फुडें सोडचें. कातोलीक धर्मा मदीं जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवी. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए. Jesus obey आमच्या काळजांत जेजू इल्लो आसा
थोडोसो वेळ दोळो दाबून ओगीपणी ह्या आमच्या जेजूक आमी दिन वचुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सा रुंपळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सगळीं बसुया. आयज बागीन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस आनी ही मिसाची मांडावळ केल्या सोशल अपोस्टोलेट कारितास CSGP. फुडले मीस 5-15 वरां जातली आनी उपरांत सोप जावन 15 मिनटान इंग्लीश भाशेन मीस जातले. ब्रेस्तारा दीस 28 नोव्हेंबराची 10:30 वरांचे मीस आसचे ना, पूण अंतो धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 वाजता मीस आसतली. सगल्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसाराक तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 वाजता ते 11 पर्यंत आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सातिस्म साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रिय ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत तामान आसतना मागणी करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवूं येता. सर्वधर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियर्सां कडच्यान घेवूं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. कोणूय फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रूमान व हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर सावियो फेर्नांडीस हाका आमी दिनवासतांव. तशेंच गायनाची मांडावळ केल्या फादर फ्रेडी आनी ताच्या सांगात्यांक आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद घेवंक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सगलीं सांगातान बागीवन फ्रांसीस शावेराची मागणी आमी म्हणुया. बागीवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच आसताली. देखून जेजूचे नांव आनी सोयीची बरी खबर वडगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिलिना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागतां. ह्या वेळार आमच्यो कुर्सो सान फ्रांसीस शावेराचे मजूतीन बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्यो ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागतां आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटाव. आमेन. जेजूच्या नांवा खातीर रिस्क घेवंक ताच्याच बळान आनी शक्तीन तुमकां धाडटा. देवाचेर वडुपकार. San Francisco Xaviera,
वाटवान आसात तांकां पयले भायर सरूंक दियात, केट कुडी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची कशी आसत जाल्यार तुमी बासिलिकेच्या दारान लिटरची टेबलार वचून मेळची. नोवेनाची सगळी मिसां आमकां beljesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळचे 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनी आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचे 7:15 आनी सांजेचे 6:15 मिस पळोवंक मेळटले. तुमच्या कशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांगलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेय बॅग वा पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमान वा पुलिसेक कळोवची. बासिलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुसेवाजाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, तेवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. But he said to them, there is no need to be so amazed. You are looking for Jesus of Nazareth who was crucified. He has risen. He is not here. See, here is the place where they laid him. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जोआंव 10:11. हांव बरो गवळी मेंढऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for his sheep. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जोआंव 10:14 आनी 15. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्यांक वळखतां, आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात, आनी म्हज्या मेंढऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दितां. I am the good shepherd. I know my own, and my own know me, just as the Father knows me, and I know the Father, and I lay down my life for my sheep. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, उस्त्रा मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जोआंव 15:12. म्हजी आज्ञा ही,
जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. This is my commandment. Love one another as I love you. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जुआं 14 जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. Jesus said, I am the way, I am the truth and life. No one can come to the Father except through me. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मात्यू 7:24 देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे पोरमणे चलतात ती आपलें घर खोपणार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकी. Therefore, everyone who listens to these words of mine and acts on them will be like a sensible man who built his house on rock. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मात्यू 10:39 आपलो जीव सांबाळूंक सोदतात ती आपलो जीव ओगडायतली आनी म्हजे पासून आपलो जीव ओगडायतात तांकां आपलो जीव मेळटलो. Anyone who finds his life will lose it. Anyone who loses his life for my sake will find it. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मात्यू 12:35 बरी मनशां आपल्या बऱ्या भांडारांतले बरें काडटात, वायट मनशां आपल्या वायट भांडारांतले वायट काडटात. Good people draw good things from their store of goodness. Bad people draw bad things from their store of badness. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. जुआं 15:4 म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावतां. जशें एक फांटो दाक वेलींत रिगून रावले शिवाय ताच्या आपणांचे चोस्तुंगी फळां दिवंक जायनात तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावले शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. Remain in me as I remain in you. Just as a branch cannot bear fruit on its own unless it remains on the vine, so neither can you unless you remain in me. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मात्यू 11:28-30 सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू घेवंक सोंपें आनी वावूंक ओलू म्हजें ओजें. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy and my burden light. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. लूक 8:15 बऱ्या आणि उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळतात आणि आपले थिरायक लागून पीक दितात ती सुभागी. People with a noble and generous heart who have heard the word and take it to themselves yield a harvest through their perseverance. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बर करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19 आणि सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आणि थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. And so the Lord Jesus, after he had spoken to them, was taken up into heaven. There at the right hand of God, he took his place. आमचे बापा तू स्वर्गार आसाय, तुझे नाव व्हड जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मातेव 5:3 खुशे मनान गरीब ती सुभागी सुर्गींचे राज तांचे. How blessed are the poor in spirit, the kingdom of heaven is theirs. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:4 रुदन कोत्तात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो. Blessed are those who mourn, they shall be comforted. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:5 बोली ती सुभागी प्रितुम तांचे दायज. Blessed are the gentle, they shall have the earth as inheritance. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:6 प्रामाणिकपणाक ताणेतात आणि बुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी कोत्तलो. Blessed are those who hunger and thirst for uprightness, they shall have their fill. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:7 दयाळ ती सुभागी देव तांची दया कोत्तलो. Blessed are the merciful, they shall have mercy shown them. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:8 काळजांनी तोळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. Blessed are the pure in heart, they shall see God. नमांबरे कुपेनबरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:9 शांती कोत्तात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. Blessed are the peacemakers, they shall be recognized as children of God. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:10 प्रामाणिकपणां खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी सर्गीचे राज तांचे. Blessed are those who are persecuted in the cause of uprightness. The kingdom of heaven is theirs. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:11 म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. Blessed are you when people abuse you and persecute you and speak all kinds of calumny against you falsely on my account. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 5:12 खुशाल आणि संतोषपुरीत जायात कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदी प्रवाद्यांक तसोच ताणें दुमाळो दिला. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. This is how they persecuted the prophets before you. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक बर करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ओर्काचो मिस्तेर जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. When suddenly there came from heaven a sound as of a violent wind, which filled the entire house in which they were sitting. आमचे बापा तू स्वर्गार आसाय तुझें नांव व्हड जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुटका 20:2-3 हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. आय एम द लॉर्ड युअर गॉड, डू नॉट हॅव अदर गॉड्स बिफोर मी. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:7 सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे नाव सापसुबें घेवं नाकात. डू नॉट मिसयूज द नेम ऑफ द लॉर्ड. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:8
सोनवराचो उगडास दवरात आणि तो देवाक भेटोवन सांबाळात. Remember the Sabbath day and keep it holy. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:12. तुमच्या आवय बापायक मान दियात. Honor your father and mother. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:13. जिवेशी मारू नका. You shall not kill. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:14. पोरद्वार करू नाकात. You shall not commit adultery. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:15. चोरू नाकात. You shall not steal. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:16. तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात. You shall not give false evidence against your neighbor. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या बायलेची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's spouse. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या वस्तूची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's property. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगा
आमचो बाप तूं मोची पड जेजू आमचो बाप आमी ये जेजू सोगी आमी सोगली ये देवा उतोराय कोता तेन्ना आमी ये जेजू सोगी ये देवा उतोराय कोता तेन्ना आमी ये जेजू सोगी ये बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमियाची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आपले पोंड सोडून बरें आदारून क्रिस्ताक परगटूंक वचुया आयचो विशय. बरें विस्तारप्यांक तरेतरेच्या आव्हानाक फुडो करचो पडटा. हो वावर सोंपो न्हय. जो असल्या आव्हानाक धिटायेन फुडो करता बरें विस्तारीत रावता तो जेजूचो नीज गोवाय जाता. आयज सांता मोनिकाच्या कॉन्व्हेंतान आसलेल्या अजापाच्या पवित्र कुर्साचो उगडास करून आमी परब समोरुमता. आपले पोंड सोडून बरें विस्तारूंक खुर्सार मेल्लो जेजू आमकां स्फूर्ती आनी देख. ताचो आदार मागून ह्या मिसान वांटो घेवया. तशेंच आमच्या दोन प्रांतांत असलो वावर करतेली खातीं आनी सगलो व्यक्ती क्रिस्ताचे काळजीदार परगटणार जावंक ह्या मिसान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां मनान धरून आनी कित भाशेन आयचो विशय आपलेपण सोडून दुसऱ्यांक बरें करूंक क्रिस्ताक परगटूंक आमी चुकल्या जाल्यार तेच देवा लागीं एकामेका सोबे बोक्षणे मागुया आनी बाबार्थान आनी मोगान हे मिसांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करुया. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडार उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. पासत घेवन सुद्दां सांग वार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया.
प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमनीतायेन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वडवडे आनी हिणपण बोगशी म्हूण अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. अगूट ओळखून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेसूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून बर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तेच आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्मा सभे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागेवन पालून रिपकारांक बरोवले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणेनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो तोरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामांचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपल्याकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावन तो कालतो जालो. मरोप्रियान आनी कुर्सार मरोप्रियान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. हे पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रोसनेन परगडचे. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. अनेकदां म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चिंत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता पुर्विले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उडापे करता. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतलो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागतली आनी काळजांत तान ताजेशी परतवताली तेन्ना देव आपलें खडप म्हूण सर्वेस्पोर देव आपलो तारोप म्हूण तांकां उगडास येतालो. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या वंटांची उतरां फोटकिरी, ताका दिल्लें उतर काळजांत ती सांबाळी नासली, ताजे लागीं केल्ल्या कोळाराक विश्वासी ना जाली. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. पूण आपले व्हडले कोणालवायेन तांचें पातक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो आनी आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें कोदींच विसरूं नये. उद्गाराक चल उबे रावया. जेजू क्रिस्ता नमन वंदन मोहिमा
स्तुती दिनवास तुका तुझ्या कुर्सा वरवीं संवसाराचें तुवें दोयेन सोडवण केली. सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं जुवां परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेसून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार्थान देंवलेल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइसेसान ओरोण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तेचें फर्माण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, चे पयली सुरवातीक आमकां उगडास केला. आयच्या नोवेनाचो विशय आपलेपण सोडून बरें आदारूंक क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना जेम्स हे बाबाची कथा आमी आयकुया. ताची पत्नी भुरगेंच पिरायेर सोंपली आनी ताका दोगां भुरगीं आसलीं आनी भुरग्यांक लागून तो परदेसांत गेलो आनी ह्या भुरग्यांक खंय आपणाची पत्नी सोंपल्या म्हणून आपणाच्या भयणीगेर दवरलेली आनी परदेसांत आसतना तो चिंतून पडलो, हांवें म्हजो भार काडून म्हजे भयणीचेर घातलेलो आसा. भयणीक आपणाचीच धास्ती आसा, आपणाचेच कोश्ट आसात, तिचोय घोव बरो ना आनी ह्या सगळें चिंतून तो नोकरी सोडून परतून गोंयांत येता. आनी गोंयांत येतकच ताच्या घरा फाटल्यान 7 गोराबे आसले. तांकां खंय रस्तो नासलो आनी तेन्ना ती जेम्स असोशी येतात आनी ताचें दुरीग मोडूंक ताचे लागीं मागतात आनी आमकां इल्लोसो रस्तो दी कित्याक आमकां रस्तो ना. हें पळोवन तो पाद्रीकारा सोशी वता आनी म्हणटा, आमी कितें करचें आतां? म्हजी पत्नी सोंपल्या, दोगां भुरगीं आसात आनी फाटल्यान 7 जाण घराबी आसात, ते म्हजें दुरीग मोड म्हूण सांगतात आनी तांकां रस्तो दी. आनी पाद्रीकार ताका सांगता, पळय तांकां रस्तो ना, तुजे लागीं व्हडलें भाट आसा, तूं तर थंय फाटल्यान आसलेलो जाल्यार तुकाय तशीच रस्त्याची गरज पडपाची.
पांचवीकाराचें सांगणें आयकून तो तयार जाता दुरीक मोडूंक आनी ती फाटल्यान 7 सांग घरा बी आसले ती ताका नव्यान दुरीक बांदून दितात आनी तांकां रस्तो मेवता आनी केला म्हूण ताची भयण आनी भयणीचो घरकार ताचेर चाबोतात हें कितें केलां तुवें तुजें बाट तुवें तांकां दिलाय प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेम्स आपलेपण सोडून दुसऱ्यांक बरें करून हे फाटल्यान रावतल्या घराब्यांक तातूंत कांय हिंदू भाव भयणी आसली आनी ती जेम्साची कोडणी पळयतात आपणाचें चिंतूंक ना पूण दुसऱ्यांचें चिंतलां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां भाग्यांत पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा जेजून आपणाकूच खाली केलो आपणाकूच पदवी ना केली खुर्सार मरो पर्यंत तो खालतो रावलो जेजू देवाचो पूत जावनूय आपलेपण सोडून दिलें समाजाक आमकां बरें करूंक आमकां एक देख जालो आनी भाशेन देवाचें मोगाचें राज परगटलें हें पयल्या वाचपांत आमी आयकलां शुभ वर्तमानांत खुर्सा वरवीं हाडलेल्या जैताची भागीदार जावन आमकां आमंत्रण दिता म्हूण जो हांव सांगता जेजूची पाटलावदारां जाल्यार आमी खरेंच जेजू भाशेन आशा नासलेली खालती लांबीक आपणाचेंच बरेंपण न्ही पूण दुसऱ्यांचें समस्तांचें बरेंपण हेंच पळोवन आमी जिवंक जाय म्हूण सांगता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयच्या विशयाक 2 भाग आसात चेपणे एका नाण्याक 2 भाग आसात तेच भाशेन पयलो भाग म्हणल्यार आपलेपण सोडून निस्वार्थी मनान आमी जिवंक हो पयलो भाग नॉट टू बी सेल्फिश आमी म्हणटा निस्वार्थी मनान जियेता आपलेपण सगळें सोडून दिलां आनी थंयच आमी थांबलो आमी आयचो विशय पूर्ण करिना हे एक भाग आयच्या विशयाचे दुसरे भाग म्हणल्यार आपलेपण सोडून दिलां बरें आसा आमी आतां दुसरे भाग जे परी जेम्सान केला तेच भाशेन दुसऱ्यांक बरें करूंक आनी जेन्ना आमी हे दोनूय भाग करूंक आमी वावुरता तेन्ना आमी खरेंच आमच्या जिवितांतल्यान क्रिस्तांव कशीं क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं क्रिस्ताक आमी परगटा परगट करता क्रिस्ताक परगटूंक आमचें दर एकल्याचें कार्य जावन आसा पवित्र स्नाना वरवीं आमी तर क्रिस्ताक आपणायला जाल्यार बेश्टेंच क्रिस्तांवपण कशें जिवंक न्ही पूण आमच्या जिवितांतल्यान खरेंपण क्रिस्ताक आपणावन आमी जियेता तेन्ना आमी खरेंच आमच्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताची पाटलावदारां जातात आमच्या जिविता वरवीं आमी जेजूक परगटता हे वर्सा आमच्या गवळीक विशय बरो समारितान आनी शेवटाक दिल्ले आसा तूंय वच आनी तशेंच कर हो समारितान आमकां एक देख जावन आसा ताणें सगळें आपणेपण सोडून दिलें म्हाका कित्याक पडलां ताका जखमी केल्या जाल्यार तूंच आसूं दी वॉट आय हॅव टू गॉट टू डू विथ दॅट बट आपणेपण सोडून आपणाचो वेळ दिता ताका घायल जाल्लो ओकोद लायता आपणाच्या गाडवार बसयता आनी लागींच आसलेले एकले खाणे म्हणून दवरता इतलेंच न्ही पयशे दिता आनी उपरांत ताका सांगता हांव परत येतकूच कितेंय तरी सुबेज कोर्स जाल्यार हांव तुका दितलो तो कोणूच न्हू ताचो आपणाचो कम्फर्ट झोन सोडून
तो ताच्या आदाराक पावता. एक खरें आपलेपण सोडून बरें करून क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां देख. तर वरसभर आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतलो आनी हो नियाळूच उरतलो. हे आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत ही उतरांच आयकूंक घेतली, होच आनी तूंच कर, आनी आमी समजतलो दुसरो करतलो आनी दुसरो समजतलो तिसरो करतलो आनी शेकी कोणूच करचो ना. देखून आयज हांगासर आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना मागुया देव येतलो आमी कितें तरी दुसऱ्या पासत करूंक. ह्या दिसांनी आमी भाग्यवान फ्रांसीस शाबेर आमच्या गोंयच्या साहेबाची परब तयार करूंक आमी हांगासर येता. भाग्यवान फ्रांसीस शाबेर आमकां एक देख जावन आसा. तरी आपलेपणान जियेतालो. आपल्याची खासगी सपनां आसलीं. हांव व्हडलो नांव मस्ती मनीस जावंक सोदता. पूण एक पावट ताच्या खांदार भाग्यवान दिनासा वरवीं ही उतरां पळत रावलीं. कित्याक उपकारतलें? तुवें सगळो संवसार जोडल्यार, तुजें नांव फामाद जाल्यार आनी तुजो एकूच आत्मा आसा तो इबाडल्यार ही परतून परतून उतरां आयकून तो आपणाचें खासगी सपन सोडून दिता आनीक जेजूक आपणायता आनी दुसऱ्यांक बरें करता. आनी हेंच बरें करूंक आमच्या गोंयांत आनी सोबार सुवातांनी ज्या जेजूक ताणें आपणायलो होच तो परगटूंक वावुरलो. आमचो जबाब कितें? बरो समार्यकारा भाशेन गरज आमी जें कितें जेम्सान केलां तेच भाशेन आमी करूंक. न्हीच फकत आमी आमचें जिवीत आपूण आपणाक देव समजतांक असलें दारोवन आमचें जावचें न्हय, पूण दुसऱ्यांच्या उस्क्यान हेंच करूंक आमी मागुया आयज. त्याच बरोबर दर एकलो आपआपल्याच्या कम्फर्ट झोनांतलो भायर वचून म्हज्यान दुसऱ्या पासत कितें तरी करूं येता. पयले सुवातेर आपल्याच्या घराब्यांतूच आपल्याच्या शेजाऱ्या सामाऱ्यांक म्हजी गरज तेन्ना तांच्या गरजांक हांव पावतां. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज हांगा सोडून भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेराक आमकां कृपा, गोठाई आनी बळ आमी मागुया. आपलेपण सोडून दिवन आमी दुसऱ्यांच्या उस्क्यान व्हरून दुसऱ्या खातीर कितें तरी करून आनी हे भाशेन आमच्या समाजांत आमी क्रिस्ताक परगटूंक आमकां गोठाई आनी बळ आमी मागुया. उबी रावया आनी असलेच भावार्थान देवा मुखार आमच्यो गरजो आमी घालुया. पोरजेन विचून काडलोले आमचे सरकारी अधिकारी आपले पण सोडून बरे समार्यकार ते जावंक बापाचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या फिरगोनांनी पवित्र सोबेची समाजीक शिकवण आमी शिकून आनी आपणावन समाजाक जेजूचे काजेदार गोवाय आमी जावंक बापा लागीं बळ मागुया. आमचे आपलेपण सोडून मनशाक अभिमानान लेखूंक सोमेस्तांचे बरेपण पळोवन दोळ्यालाय दाखोवंक जेजूच्या खुर्साची श्रुती घेवन बरे समार्यकार आमी जावंक बापा लागीं मागुया.
क्रिस्ताक परगटपाच्या वावरांत मिसळ आसलेल्यांनी असल्या वावराक काळजीदारपणी पुढो करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. इल्लोसो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी आमचो बाबार्थ जागृत करून आमची खासगी मागणी कधी करून आमच्या जिवितांत आपलेपण सोडूंक दुसऱ्या खातीर बरें करूंक दोर परगटणार आमी जावंक ओगेपणान मागुया. बो मोगाड बापा, तुझ्या पुताच्या देण्या खातीर दिनवासतना ताणें आमकां वाट दाखयल्या. देवीक जिवीत सोडून मनशा स्वयं ताणें आपणायलें. आमचे खातीर कुर्सार मेलो आनी होच जेजू आमकां गोठायांनी बोवाळ आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान हेच जेजूक परगटूंक जी आमी मागणी उबारल्यांत आनी जी आमच्या काळजांत आसात तितूंच सारथी पाबय. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. म्हज्या बापा मदीं म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पुतदार देव बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागत. हे तुझ्या हाताने बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमेक आमच्या पवित्र सुवेच्या हाताक सर्वेस पळोवन आनंद घेवंक. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशाकुडाक पातकाचें भक्षणें सोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घे. सर्व पातकांतलीं आमकां नितोड कर आनी व्हडले पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक कायम घालता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी आनी सोरताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करून तुवें थारायलें. रुखांत तान मरण उपजलें, रुखांतान जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो.
ही तुझ्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जोयती बंद जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तीर तुजी तर मोहिमा वाखाणटात ताच्या संगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी अनुदान स्तुती गायता. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयाची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सोसूंक पेक्षा आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळच घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी पियात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नवे आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगोटुया. Sumia Jesu ami odo kata ani ekase prebieta nitre poti to boy baba Yesu ami tuche marom porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनबासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडासकर फ्रांसीस आमच्या भागीन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीचीय काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. बापा ह्या मिसान वांटो घेतल्या तुज्या पुता दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धरून दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे सांगाता त्याचे सोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन.
प्रितीच्या बापा भयणीनो, आमच्या सुर्गीच्या बापान आपणाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी हेच पुतान आमकां देवाच्या बापाची ओळख, आपणाच्या बापाची ओळख दिल्या. तरच जेजून दाखयल्या वाटेन आमी चलून आमी एका दिसा सुर्गीच्या बापा सोरशी पावूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो पडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तांणेन पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. स्वर्गस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणाऱ्या जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी बरे भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सचियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सगळे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे पाप देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. होच तो आमचो मोगाळ जेजू आपलेपण सोडून समाजाच्या बरेपणाक आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार मेलो. हेच जेजू शिवंक आपल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सगळीं बसूया. आमकां सगळ्यांक जेजूक शिवंक मेळटलें. बसलेली आसात ताणें दोनूय वाटेन कुमन्या घेवंक वेचें, एकेच वाटेन लोट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणेंच कुमन्याव व जेजूक शिवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामध्ये जाणें बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
जेसू आमचे काळसन आयला तर ह्या वेळार आमचे दोळे दापून ओगीपणी आमी ताका दिन वाचूया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोमिया जेसू क्रिस्ता खुर्सारून कळटना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सार्थान उपसतऱ्या दैवीक जिवन आमकां भोगलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पनोजीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कार्तिकायेन मागता. जेजू सोची येता आनी रासभर चलयता सासनाच्या सासनाक. सगळीं बसूया. आयज बागीन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 4थो दीस. आतां 15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतली. ब्रेस्तारा दीस 28 नोव्हेंबराची 10:30 वरांचे मीस आसचे ना, पूण अंतर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग आसतली आनी त्या उपरांत 12:30 वाजता मीस आसतली. सगल्यांक ह्या मेळाव्याक आमंत्रण आसा. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांती साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळी ते सांजे पर्यंत थांबून आसतना मागणी करीत आसतात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवूं येता. सेवा धर्माची पुस्तिका आमची आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदी आनी मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियर्सां कडसून तुमच्यांनी घेवूं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. कोणूय फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर टोनी हांकां आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडोबळ करतल्या सरिल्डा आनी तांच्या वांगड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. सगळीं सांगातान बाग्यून फ्रांसीस शावेराची मागणी आमी उच्चारुया. बाग्यून फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसान देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कोसूंक दिना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपली गरज बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापा मुखार दवरची. आमचे ओत्रेक बापाक मागता तसले जाल्यार तुजी विनंती ते शाती पावय म्हूण मागता. आनी सगळ्या पासत तुजी बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सवय बापाक वाकणटाव
आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान आपलेपण सोडून दुसऱ्यांक बरें करून जेसूक परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचेर वडूत कर. सूत्र मागव्यान आसा तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात, केप करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर्स आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची कशी आसत जाल्यार तुमी बासिलिकेच्या दारान लिटर्जी टेबलार वचून मेळची. नोवेनाची सगळी मिसां आमकां bojesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच डायसिजन वेबसायटीचेर www.archgoadaman.com हाचेर पळोवंक मेळटा. आनीक आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मिस पळोवंक मेळटलें. तुमच्या काश्या वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलेय बॅग वा पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत वा पुलिसेक कळोवची. बासिलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जोसेफाच्या जिविताचेर आटापलेली आसा.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. As pilgrim people called to be like the Good Samaritan, we reflect today on the theme, sent to proclaim Christ by risking doing good on this fourth day of the novena. No one can be a good Samaritan by being self-interested. A selfless person radiates goodness in thought, word, and deed, and proves as a witness of Christ our Lord. Being good and doing good is a challenging task. One needs to be steadfast in the pursuit of this challenge. The death of our Lord on the cross stands as a powerful inspiration and a living example for us. While we celebrate the feast of the Holy Cross today, let us pray that every one of us, and particularly the diocesan bodies and individuals involved in the mission of doing good to all brethren, become courageous proclaimers of our Lord Jesus. My dear brothers and sisters in Christ, keeping these introductory words, let us ask God to give us the grace that we may live the spirituality of the cross, and maybe for the times that we fail to accept with a humble and contrite heart the cross in our lives. Let us ask pardon from our Lord and feel sorry for our sins. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. O God, who willed that your only begotten Son should undergo the cross to save the human race, grant, we pray, that we who have known his mystery on earth may merit the grace of his redemption in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Christ Jesus, though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a servant, being born in the likeness of men. And being found in human form, he humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Therefore, God has highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. The word of God. For our response, for the psalm, never forget the deeds of the Lord. Please repeat. Never forget the deeds of the Lord. Give heed, my people, to my teaching. Turn your ear to the words of my mouth. I will open my mouth in a parable and reveal hidden lessons of the past. Response, never forget the deeds of the Lord. When he slew them, then they would seek him. Return and seek him in earnest. They would remember that God was their rock, God the Most High, their Redeemer. Response, never forget the deeds of the Lord. But the words they spoke were merely flattery. They lied to him with their lips. For their hearts were not truly with him. They were not faithful to his covenant. Response, yet he who is full of compassion forgave their sin and spared them. So often he held back his anger when he might have stirred up his rage. Response, never forget the deeds of the Lord. Gospel acclamation. We adore you, O Christ, and we bless you, because by your cross you have redeemed the world.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you. Jesus said to Nicodemus, "No one has ascended into heaven but he who descended from heaven, the Son of Man. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. God sent the Son into the world, not to condemn the world, but that the world might be saved through him." The Gospel of the Lord. My dear sisters and brothers in Christ, as we have heard in the introductory words, today we celebrate the feast of the Holy Cross. Reflecting on the cross, the spirituality of the cross, a spiritual writer had a very inspiring thought for us. He said, "The cross is a living witness of love, of sacrifice, and of selflessness." And the Feast of the Holy Cross today invites each one of us to imbibe the spirituality of the cross in our day-to-day lives. My dear friends, how can we integrate the spirituality of the cross in our lives? Many of you must have heard about the famous Scottish novelist and physician by name A.J. Cronin. This man, as a physician, was appointed as a medical officer in a very remote and very poor village hospital. And it seems A.J. Cronin goes to this hospital and his attention is drawn towards a young nurse. And why? Because this particular young nurse, it seems, was so dedicated, so passionate about her job. That is, even if she was absent for a day, her absence will be immensely felt in the hospital. It seems this particular nurse is to take care of the patients as if they are her own family members. And my dear friends, A.J. Cronin, who was a medical officer, was very much edified by this. But it so happened, he was so shocked and surprised that when he went to the salary sheets or the salary list, he found that this particular sister was underpaid. This nurse was underpaid. And he thought that it was injustice done to her. So since he invited the sister and told her, he said to the nurse, "Sister, do you know that you are underpaid?" And she said, "Yes, doctor, I know." Then he said, "Then why do you continue working here? You can get a better job outside. You should complain to the authorities." And she said, "I have done it. I have given several complaints, several requests, but they have not listened to me. And I know that if I leave the job for this meager salary, no one else will come to this place because this is poor and a remote village. So no one will come. And if they don't come, my patients will suffer. My patients will suffer." My dear friends, that since this A.J. Cronin tried to convince her in different ways that she was underpaid and she should make a request, but every time he was trying to do so, she used to say, "Doctor, it's okay. God will give." Every now and then she would say, "Doctor, it's okay, God will give." It since A.J. Cronin got so irritated, and he said in a very loud voice,
Even your God knows you deserve more. Even your God knows that you deserve more. When the sister heard these words, she said, this beautiful words which I want you to listen, to carry with you back home. She said, if my God knows I deserve more, that's enough. If my God knows I deserve more, that's enough. My dear friends, the cross symbolizes love, sacrifice, and selflessness. And we see Jesus at the Garden of Gethsemane making that beautiful prayer again. Father, take this cup away from me, but not my will, let your will be done. And again from the cross, Jesus makes again another humble prayer. Father, forgive them, for they know not what they are doing. My dear friends, in all this, Jesus said, if my Father knows what is best for me, that's enough. And we see this Jesus in the gospel today. The love of God, the love of the Father is universal. It's not only for a few. God sent his only Son for the redemption of all. God is not choosing a few, but God's love is universal. It's all embracing. And Jesus, we see, throughout his life, he loves, he heals, he forgives, he gives new life. And invites each one of us to be people who love through our actions, not just through our minds, not just through our words. And we see in the first reading today what Jesus has done. St. Paul beautifully depicts to us what Jesus has done. He has emptied himself. He was obedient to the Father till he sacrificed his life on the cross. My dear friends, today as we celebrate this feast today, and as we are preparing for the great solemnity of St. Francis Xavier, we know that St. Francis experienced the love of Jesus. But then he went a step forward. He sacrificed his comforts. He embraced a life of selflessness and came to our land to give us the same love of Jesus. So my dear friends, what is the message that we are going to carry? If I and you are going to imbibe the spirituality of the cross in our day-to-day lives, maybe the general theme of our diocese this year, go and do likewise. My dear friends, when Jesus gave the beautiful parable of the Samaritan, he did not say, you get impressed by the life of the Samaritan. You appreciate the life of the Good Samaritan. Jesus said, you go and do likewise. My dear friends, if I and you are going to live the spirituality, maybe three things are important for us. First, honest, maybe listening to the Word of God. We need to honestly, all the time in our lives, to experience that God loves us. That's the first thing for us, an honest, maybe evaluation of our lives. I and you need to ask, Jesus sacrificed his whole life. What have I done for my Jesus? An honest evaluation, the first step for all of us, but that's not enough. We require the second step, that is a humble transformation. My dear friends, all of us listen to sometimes to beautiful talks, homilies, inspirational books. But what is important for us, maybe to take that little step. How can I make a difference to the life of my friend? Maybe a simple word said with a smile can change somebody's life. As you go back home, maybe there is somebody who's maybe suffering because of my attitude. The second step that is required for us is a humble transformation of our lives. And when we do this, the third step will become living proclamation in our day-to-day life. So, an honest, for us, evaluation, a humble transformation,
and then a living proclamation, so that we can see with St. Paul in Galatians chapter 2, verse 20, he says, "It is no longer I, but it is Christ who lives through me." Amen. Kindly stand. My dear friends, to live the spirituality of the cross in our day-to-day lives, it's not so easy. We are all good people, we have good intentions to live our life with love, with selflessness, and with sacrifice. But as human beings, we feel, and at this time, let us ask the grace of God for each one of us. Our response shall be, we pray that all our leaders in the government and society who are chosen by the people work for the betterment of the community like the Good Samaritan. We pray that in our parishes, imbibing the teachings of the Church, we muster all our strength to witness to Jesus and to spread the good news. We pray for those involved in carrying out social apostolate in our diocese. May they face this task with courage and proclaim Jesus wholeheartedly. God, our loving Father, listen graciously to the prayers that we have placed before you, and help each one of us through an honest reflection, humble transformation, and living proclamation to live the spirituality of the cross. Through Christ our Lord. Amen.
Brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. May this oblation, O Lord, which on the altar of the cross cancel the offense of the whole world, cleanse us, we pray, of all our sins, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up To the Lord, Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, for you placed the salvation of the human race on the wood of the cross, so that where death arose, life might again spring forth, and the evil one who conquered on a tree might likewise on a tree be conquered. Through Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exaltation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Until you come again.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Philip Neri our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, our husband, with the blessed apostles, with all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. To a life of love, selflessness, and sacrifice, we may each one of us live the spirituality of the cross in our day-to-day life. For this grace, let us call on God our Father as we say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of God's peace. Forgive the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, take the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, take the sins of the world, have mercy on us. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Kindly be seated. In order to receive Holy Communion worthily, please gather at both sides of the row and avoid rushing to one side to receive Jesus. While we greatly appreciate the presence of the members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जणे बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कमुन्यांव व क्रिस प्रसाद घेवंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये जणे बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है
वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए। We have received Jesus in our hearts. Now let us thank the Lord for all the goodness that He has done in our life. Kindly stand. Let us pray. Having been nourished by your holy banquet, we beseech you, Lord Jesus Christ, to bring those you have redeemed by the wood of the life-giving cross to the glory of the resurrection, who live and reign forever and ever. Kindly be seated. Today is the fourth day of the novena to Saint Francis Xavier. Tomorrow the masses begin at 6 a.m. It's a day dedicated to the faith formation and education. So let us pray for them. The liturgical booklets are available in Konkani and English with the volunteers for ₹30.
It also contains the second level of the scriptural rosary in both languages. Confessions begin in the sacristy of the Basilica from 5:30 till 11 a.m. in the morning and from 3 till 5:30 in the evening. You may watch the 8:15 Mass live on GCTV and on the diocesan website www.archgovadaman.com. On the Facebook page named Ashirvad Enterprises, you can watch the 7:15 a.m. and 6:15 p.m. novena services. There is live screening of all the novena masses on bornjesus.org website. Tomorrow, on 28th November, there won't be 10:30 Mass, but instead there will be inter-religious meeting, followed by Mass at 12:30. All are invited for the inter-religious meeting. Those who are interested in proclaiming the Word of God during the Mass, please report at the liturgy table at the Basilica entrance. Those who like to offer flowers, please give them at the Basilica control room. If any person finds some lost item, please hand it over at the Basilica control room. If you find something suspicious or any suspicious person, please inform at the police help desk or the Basilica control room. Kindly take care of your personal belongings. The Lord has invited us to pray constantly. Today from 5 a.m. there was an intercessory group who has prayed without ceasing for all of us. They had prayed in the Basilica at the altar below the statue of Saint Ignatius with the Blessed Sacrament exposed. We thank Father Agnello Pinheiro for celebrating this Mass for us, and Voices of Cana for leading us in the singing. Kindly stand for the final blessings. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in the peace and joy of Christ. Let us together recite the prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen.